वाढतेली शांती. देवाक मानवाल्यार मेळटली शांती. जेजूक वळखल्यार वाडटली शांती. देवाक मानवाल्यार मेळटली शांती. जेजूक वळखल्यार वाढतेली शांती. देवाक मानवाल्यार मेळटली शांती. जेजूक वळखल्यार वाडटली शांती. अति मोहनांत असल्या देवाक दिया तुम्ही महिमा. भूमी वयर असलेल्या तुका देव दितलो शांत समाधान. अति महोन्नत असल्या देवा दिया तुम्ही महिमा. भूमी वयर असलेल्या तुका देव दितलो शांत समाधान. देवाक मानवाल्यार मेळटली शांती. जेजूक वळखल्यार वाडटली शांती. देवाक मानवाल्यार मेळटली शांती. जेजूक वळखल्यार वाडटली शांती. खऱ्या एकानी जा देवा जाणा जाया तुम्ही सता. ताच्या एकानी जा पुता स्वीकार करा सगळ्या अज्ञान. खऱ्या एकानी जा देवा जाणा जाया तुम्ही सता. ताच्या एकानी जा पुता स्वीकार करा सगळ्या अज्ञान. देवाक मानवाल्यार मेळटली शांती. जेजूक वळखल्यार वाडटली शांती. देवाक मानवाल्यार मेळटली शांती. जेजूक वळखल्यार वाडटली शांती. देवाक मानवाल्यार मेळटली शांती. जेजूक वळखल्यार वाडटली शांती. बापाचे आणि पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नवी. आमच्या सम्या जेजू ख्रिस्ताची ती कृपा देवा मोग आणि पवित्र आत्म्याचे वो आमचे एकवट सदांच तुमचे सवे आसो. जेजू ते मोगाच्या भावांनो आणि बहिणीनो तुमकां येस म्हणून कळटा गी. नो म्हणून कळटा गी. वय म्हणून कळटा गी. नाही म्हणून की कळटा गी. वय म्हणटात आनी नाही म्हणटात वय मो. नाही म्हणटात आनी वय म्हणटात वय मो. पूण देवाचे उतर सांगता तुमची जाप जर वय तर वय नाही तर नाही. नाजाल्यार आमी कितें करता फटवून पडटा. तेव्हा देवाचे उतार आयकल्या उपरांत आमी देवाच्या पक्षाची गी या सैतानच्या पक्षाची गी ती जाप तुज्या तोंडांत आसा. वय हांव देवाचो भुरगो वय तर हांव देवाच्या पक्षांत आसा. ना हांव वय म्हणून सैतानाची कामां करता तर ही सर कामां सैतानाची तुका म्हाका आमकां देवातान विंगड करची. देखून दासकार्यांनी जा देवाक वळखल्या नंतर ताका आमी विश्वासी रावंक खुशी व्हरया. आनी विश्वासी रावंक आमी सुकल्या तर ताज्या लागच्या भक्ताने मागया. आमी विश्वासी रावंक ना देखून आमकां पळोवन दुसरी विश्वासी रावंक नात. देखून एकामेका लागच्या भक्ताने मागया आनी म्हणया हांव पातकी तर पुत्र देवाक आनी तुमकां भावा भयणीनो वायट धरून आनी बरें सोडून आमी जायतीं पत्तां केली. हो म्हजो अपराध हो म्हजो अपराध हो म्हजो व्हड अपराध. ह्या पासून सदां संख्वार बरी सगळ्या देवदूतांक आनी भक्तांक आनी तुमकां बाबा भयणीनो म्हजे खातीर आमच्या सरस्वरा देवा लागीं विनंती करत म्हण प्रार्थना मागता. सर पददा देव आमचे काकलूत करून सर आमचे पातकां मुगसून आमकां ससण्याच्या जिविताक पावो. Sumia kaklutkar, Sumia kaklutkar, Krista
सोमिया काकुकर महिमा देवा उत्सर्गी आणि शांती ताच्या इष्ट संसारी सर्वेस कोरा देवा सर्गीच्या राया सर्व वेदा देवा बापा आम्ही तुका नमस्कार करता आम्ही तुका देवास्ता तुझ्या चोर वैभवापासून आम्ही तुका वाकणता सोम्या जेजू ख्रिस्ता बापाच्या यज्ञास पोत सोमिया देवा देवाचे शरीर तो संसाराचे पाप काढता आमची काकुकर तो बापाच्या उजव्या कोसराय आमचे मागे बांधून घे इतक्या पवित्र सांगाती देव बापाचे महिमे जेजू ख्रिस्ता एकलोच तो पवित्र एकलोच तो ईश्वर एकलोच तो परमेश्वर प्रार्थूया सगळीच्या मोगळा बापा तुका कार्याक आनी जा देवाक तुझ्या पुता जेजू ते आमी वळखाले हांव देखून सदांच तुका विश्वासी रावूंक आनी तुज्या उतरा प्रमाणे जीवन ह्या सताक साक जावंक तूं आमकां वाट दाखय हे मागणी आमी करता त्याच तुज्या पुता जेजूचे नवे कोरिंगरांक बरयल्लें दुसरें पत्र आवस्वर 5 वळू 14 21 पर्यंत 2 Corinthians chapter 5 verses 14 to 21 क्रिस्तच्या मोगान आमकां आरोण धरल्यान सुमेस्त मनशा पासत एकलो मेला जाल्यार सकटा मेल्यान म्हूण जालें जियेतल्यांनी ह्या फुडा आपणा खातीर जियोवचें न्ही बगार आपणा खातीर मेलो आनी उपरांत जिवन जालो ताचे खातीर जियोवच्याक तो सुमेस्तां खातीर मेलो देखून ह्या फुडा रक्तमासाचे स्थितीगते प्रमाणे कोणाकच आमी मोल बांदिनाव एक काळार क्रिस्ताकच आमी हे दृश्टेन मोल बांदिल्लें आसा तरी आतां आमी तशें करिनाव तशें म्हळ्यार कोण एकलो क्रिस्त थंय जियेता तर तो एक नवी रचना पोरणें थंय गेलें आनी सगळें नवें जालां हें सगळें देवाचें काम ताणेंच क्रिस्त मारिफात आमकां आपणा थंय राजी केल्यान आनी हेरांक राजये काडचें मणयारपण आमकां दिलां क्रिस्त थंय सगळो संवसार देवान आपणा लागीं राजी जायचो केला मनशाची पातकां तांचे विरोध लेखी नासता आपणा लागीं तांकां राजी केल्यान म्हणली बरी कोबार परगडचें मणयारपण ताणें आमचे तबेन दिलां तर आमी क्रिस्तचे दूत आमचे मुखांत्र देव तुमकां उलो दिता देखून क्रिस्तचे नांवी आमी तुमचे लागीं अशें विनंती करता देवा लागीं राजी जाया पातकाचे कत नातल्ल्याक देवान आमचे पासत पातकाचें बलिदान केलो अशें आमकां ताचे उद्देशी देवाचें नितीवंतपण जोडिल्ली पर्जा जायशी केली देवाचें उतर हें देवाचे व्हड उपकार सर्वेस्पोरा जय जय सर्वेस्पोरा जय जय सर्वेस्पोरा जय जय सर्वेस्पोरा जय सर्वेस्पोरा जय जय सर्वेस्पोरा जय जय सर्वेस्पोरा जय जय सर्वेस्पोरा जय सोमेस्पर्जानो नावडा सोम्या सर्लोकानो अर्घादिया देवा सोमेस्पर्जानो नावडा सोम्या सर्लोकानो अर्घादिया देवा सर्वेस्पोरा जय जय सर्वेस्पोरा जय जय सर्वेस्पोरा जय जय सर्वेस्पोरा जय सर्वेस्पो तुमचे सव्वे आसूं तुमचे सवे आसूं
समातेवा परमणे जेजू ख्रिस्ताची शुभवार्ता. महिमा तुका सुम्या. मातेवाचो शुभ वर्तमान अवस्वर 5 आणि ओळ 33 तावन 30 आणि 7 पर्यंत. Matthew's Gospel, chapter 5, verses 33 to 37. फर्माना विशांत शिकोवन पुर्वजां सांगलें तुमी आयकलां, सोपूत घालून दिल्लें उतार मोडी नाका. आनी सरस्परा मुखार आन घालून बसयल्लें फारीक कर. पूण हांव तुमकां सांगता, सोपूत घालचोच न्ही. आकाशाच्या नांवान सोपूत घाली नाकात, कित्याक देवाचें सिंहासन तें. भुमीच्यान सोपूत घाली नाकात, कित्याक देवाच्या पांयांची मुणय ती. जेरुसलेमाच्या नांवान सोपूत घाली नाकात, कित्याक व्हड रायाचें शहर तें. तुज्या माथ्याच्या नांवांनी सोपूत घाली नाका, कित्याक एकशे केस धवो वा काळो करूंक तूं शकनाय. तुमचें उलोवणें जैसे वय वा न्हय. हाचे प्रासडीत कितें आसल्यार तें देंवसारांतावन येता. देवाचें उतर हें वाकणी तुका क्रिस्ता. दिल्लें उतार मोडी नाका. जिवनाच्या एका तारीखेर हांगासर सेवा आसली आनी ताच्या पयलें सेवेंत आसलेल्यांक आमी उलो दिल्लो. मात्र आनी कोणी हांगा वस्तेरे तर केल्ले आसात, कुशी व्हरतात जाल्यार हांगा सेवा करूंक येता जाल्यार तुमी तुमचें नांव दिवेत म्हणून. थोड्यांनी नांवां दिल्लीं, एक 10 जाणांनी नांवां दिल्लीं. पयलीं आयिल्ल्यांनी, सेवेंत आसलेल्यांनी कशीं नांवां दिवची गरज नातली म्हणून नव्यांनी दिल्ली. आनी ती लिस्ट म्हजे कडेन आशिल्ली. पूण नांव दिल्लीं सेवेच्या दिसांक येवंक नात. नांव दिलां पूण सेवा करूंक आसलेल्या दिसा ती हांगा पावोंक नात. आपोवंक ना हांवें, वत्ताय करूंक ना. ताणें कुशेन नांव दिलां, नांव दिवनी ती हांगासर पावोंक नात. आदल्या हप्त्यान ती शुक्रार आनी शेनवार हांवें तुमकां कळयल्लें हांगा तावन विनवण्याचें मागणें चलता. आनी इतल्या जाणांनी नांवां दिल्यांत. आनी आदल्या हप्त्यान ती आयिल्ली, नांवां दिल्लीं आयिल्लीं. आनी नांवां दिल्लीं आयिल्लीं देखून सोमारा कितलीं जाणां, मंगळारा कितलीं, आनी बुधवारा आनी ब्रेस्तार कितलीं जाणां म्हणून आमी तांचीं नांवां बरोवन तांचे कुशे प्रमाणे तांकां ताणें सांगलां देखून त्या दिसा ती येतात म्हणून आमी लिस्ट केल्ली. पूण आदल्या सोमारा कोण आयिल्ली, ह्या सोमारा येता म्हणली, विनवणेच्या मागण्याक येवंक ना. मातने आदल्या शुक्राराय शेनवाराय हांगा हांवें उलो दिल्लो. इतली न्ही आसतना आनी कोणी कुशी व्हरतात जाल्यार हात उबारा म्हणून 14 जाणांनी हात उबारल्लो कुशेन. पूण ह्या सोमारा, मंगळा, बुधवारा, ब्रेस्तारा विनवण्याच्या मागण्यान ती नातल्ली. आनी थोड्यांक ती सेवा दिवंक देवान विंचून काडिल्लें. त्या दिसा तांची सेवा आसली, पूण खंयच्याय कारणा खातीर म्हाका फोन करून सांगतात जायना, येवंक जायना. देखून असं आसल्या कारणा खातीर हांव येना म्हणून. आमी दिल्ली भास कोणाक आनी पाळटां कशें. कारण जावं पुरो, आज म्हाका विनवणेच्या मागण्याक येवंक आसा पूण हांव येना, कित्याक म्हाका घरा सैरी येवंक आसात. सैरी गरजेची गी देव गरजेचो गी म्हळें सवाल. तीक लागूंक पुरो तुमकां. सैरी गरजेची गी, सैरी येतात म्हणून घरा रावचे गरजेची गी. ह्या हांवें देवाक भास दिल्या, वो वेळ वो दीस हांव तुज्या पांयां तळ येतलो, रावतलो आनी सगळो दीस तुका हांव भेटयतलो म्हणून दिल्लें उतार पालचें गरजेचें गी म्हणलें सवाल. हांवें तुमकां हाच्या पयलीं एक दाखलो दिल्लो आसा. एक DIG सकाळीं उठून मदर तेरेसाक मेळोवंक येता. सकाळीं पार्लराची बेल मारली, सिस्टरान पार्लराचें दार उक्तें केलें आनी DIG आयलो आनी म्हणालो म्हाका अर्जंट मदराक मेळोवंक आसा म्हणून. जायते बोस सर म्हणून ती सिस्टर मदर तेरेसा सोदून येताना ती कोपेलांत आसा, मागण्यांत आसा.
आनी मागण्यार आसलेल्या मदर तेरेसाक ही सिस्टर पार्लर सिस्टर वचून सांगता DIJ येयला अर्जंट तुका मेळोंक आसा म्हणून सांगतना मदर तेरेसान दिल्लें उतर ताका सांग आतां म्हजें अपॉयंटमेंट जेजू सोव्या आसा ते DIJक सांग आतां म्हजें अपॉयंटमेंट म्हज्या जेजू सोव्या आसा कित्याक तुमकां जिवे दाखले हांवें तुमच्या दोळ्या मुखार दवरले की भाव भयणीनो कित्याक आमी बस दिता पूण बस पाळिना तांकां म्हणटात बस नातल्लीं बस दिता बस पाळिनातलेल्यांक म्हणटा आमी बस नातल्लीं हाजो अर्थ आज तुमकां समजायची देखून तो आयचे देवाचें उतर आयकत आसतना आमी समर्पीत तर त्या समर्पणाक आमी विश्वासी रावोंक आसा आमी सेवेंत येता तर भरती जाता तर त्या सेवेंत आमी विश्वासी रावोंक आसा हप्त्यान एक दीस सोमिया तुज्या पांयां ताळून येतलो म्हणून बस दिल्या तर त्या भाशेक तुवें आनी हांवें आमी विश्वासी रावोंक आसा देखून आयच्या शुभ वर्तमानांत आमी वाचता मातेवचो शुभ वर्तमान अवस्वर 5 आनी वळ 33 जावन 30 आनी 7 पर्यंत वयर कितें बरयलां फर्माना विशांत शिकोवन फर्माना विशयांत शिकोवन फर्मान म्हळ्यार कितें प्रॉमीस म्हणटा आमी इंग्लिशांत प्रॉमीस म्हणटा फर्मान आनी फर्माना विशयान शिकोवन जेजू दिता हांवें खाली तुमच्या उडासा काडचें तुमकां समजोवच्या रितीन तें हांवें तुमकां कळीत करचें आनी कितें सांगता जेजू पुर्वजांक सांगिल्ले तुमी आयकलां जेजू सांगता पुर्वजांक सांगिल्लें तुमी आयकलां सपूत घालून दिल्लें उतर मोडी नाका दिल्लें उतार तें सोपूत घालून दिल्लें उतार फर्मान करून दिल्लें उतार मोडी नाका आज आमकां जायत्यांक संवय सगळ्यांनी हात उबारलो म्हण आमी हात उबारता सगळ्यांनी इल्ली कितें म्हणटात उर्बा दाखयली म्हण आमी उर्बा दाखयता लजे कांटी बरी लजे कांटी पळयल्या तुमी कशी आसता इल्लो दो पडटाना बरी लजे कांटीची पानां कशी उक्ती जातात ती क्या पडटाना आज अशें जावन नजो तुजें आनी म्हजें आमचें जिवीत आमचें फर्मान ही आमची बसावणी ते पुर्वजां सांगिल्लें म्हणटा पूण आनीक गुंडायक व्हरता जेजू तुका आनी म्हाका आमकां पुर्वजां सांगिल्लें कितें म्हण सांगिल्लें सपूत घालून दिल्लें उतर सपूत घालून दिल्लें उतर मोडी नाका हें पुर्वजां सांगिल्लें मात न्ही 10 उपादेसून अर्थ उपादेशी जावन आसा दुसरो उपादेश निर्गमनाच्या बुकांत वचो 20 आनी वळ आयका 7 कितें म्हणटा निर्गमनाचो बुका वचो 20 आनी वळ 7 सर्वेस्परा तुज्या देवाचें नांव सर्वेस्परा तुज्या देवाचें नांव व्यर्थ काडी नाका पुर्वजांक सांगिल्लें न्ही देवान समय जे मारपाक दिल्लो आदेश उपादेश वो पूण हांगा जेजू उडासा काडटा सोपूत दिवन दिल्लें उतार मोडी नाका आनी सर्वेस्परा मुखार आण घालून बसयल्ले कितें आन घाल म्हळ्यार आंगोवन बसयलाय सर्वेस्परा कितें तुवें बसयलाय फारीक कर आतां बसयलें म्हळ्यार खाली पयशे दुडू म्हण चिंते नाका सर्वेस्परा देवाक तुवें कितें बसयलाय सेवा बसयल्या गी वेळ बसयल्या गी या दिता म्हूण बसयला गी ह्या सरस्वतीच्या नांवान हें काम करता म्हूण बसयला गी ह्या कोणाच्या गरजान पावता म्हूण बसयला गी फारीक कर म्हणटा देवाचें उतर देखून आसता न्हू जर तर आमी आमच्याच कुशेन सरस्वराक आमकांच आमी भेटयला न्ही म्हणटा आज भेटयता बापा आज भेटयता जेजू आज भेटयता आत्म्या आमी भेटयता म्हणटात आमचे कोंकणी भाव पेटयता म्हणटात तूं घरा वच हांगा बिल दिलाय न्ही हांव पेटयता म्हणटा म्हळ्यार हांव दंड दिता म्हणून सरस्परा कितें आन घालून बसयलाय आन घाल म्हळ्यार आंगवण करून बसयलाय तें बारीक कर पूण जेजू म्हणटा आन घालचेच न्ही बसोवचेंच न्ही फर्मान करचेंच न्ही म्हणटा देवाचें पूण हांव तुमकां सांगता ऐका हांव तुमकां सांगता सपूत घालचोच न्ही कित्याक म्हळ्यार तुमी पाळिनात देखून जेजू सांगता तुमी घालन पाताक आदारी नाकात म्हणटा
जेजू म्हणजे सपोज घालचोच नाही, प्रॉमिस करनाकात, फरमान करनाकात, भास देनाकात, घालचोच नाही म्हणटा जेजू. कित्याक म्हणटा येता आमची सवय ती, येता म्हणटा आनी मागीर येना, करता म्हणटा मागीर करिना, दिता म्हणटा मागीर दिना. जेजू जाणा तुजें मौन, जाणा तुजें चंचल मौन. सपोज घालचोच नाही, आकाशाच्या नावान, आता घालचोच नाही म्हणटाना आकाशाच्या नावारी सपूत घाली नाकात. आसा न्ही थोडे आकाशाच्या नावार आसा. आकाशार कोण आसा? कित्याक राव आकाशार कोण आसा? आयझाया 66:1 कितें म्हणटा? आयझाया 66:1 सर्वेस्पर अशें म्हणटा, सर्वेस्पर देवूस अशें म्हणटा, आकाश म्हणजे शिवासन, ताजें सिंहासन खंयचें धैर्य तुका आनी म्हाका आमकां. आकाश म्हणलें सिंहासन ताचें. आकाश म्हणजे सिंहासन, पृथ्वी म्हणजे पांयासन, पृथ्वी म्हणजे पांयासन. देखून तिजो म्हणटा सरस्पर देवाच्या सिंहासनाचेर तूं सोपूत घाली नाका, तो सिंहासनाचेर बसून आसा. देखून आमी म्हणटा आमी महिमा दिव्या देवाक महिमा दिव्या, रास करता सर्गा राजा, ताची स्तुती करया आमी स्तुती करया, बसला तो सिंहासनार. आमी महिमा दिव्या देवाक महिमा दिव्या, रास करता सर्गा राजा, ताची स्तुती करया आमी स्तुती करया, बसला तो. आकाश म्हणजे सिंहासन, धन म्हज्या पांयाची मुनय. म्हजे पासत कसले घर बांदूंक तुमच्यान जायत. देखून आमी थोड्या फावटी बसयता देवा काय आमच्या गरजांची कितें म्हळ्यार वस्तूंची गरज पडल्या म्हणल्यार. देखून तो जेजू म्हणालो आकाशाचेरय फरमान करिनाका, बस सपूत घाली नाका, सोपूत घाली नाकात. कित्याक देवाचे सिंहासन ते, देवाचे सिंहासन ते इल्ली भिरांत आसा जे तुका आनी म्हाका आमकां. हांगा वस्तरित्रे वेळा कालच वस्तरित्रे जाली आनी इन्नरी लिंगांत हांवें देवाचें उतर दितना सांगचें तूं सगळें जाणा, तूं करूंक येताय की या तूं आळशी रेडो गे म्हणून तुवें बसयलाय, मागीर तुवें दिनासतना रावलाय. देखून त्या सिंहासनार बसलेल्या त्या देवाच्या नांवान सोपूत घाली नाका, भुमीच्यान सपूत घाली आनी नाका, भुमीच्यानी सोपूत घाल नाका. कित्याक? कित्याक देवाच्या पांयांची मुनय ती. देखून हांवें तें कांतार केलां सोपूत घाले नाका देवाच्या नांवान, सोपूत घाले नाका, सोपूत घाले नाका देवाच्या नांवान, सोपूत घाले नाका. आकाशाचेर सोपूत घालचो न्हय, तें जावन आसा ताचें सिंहासन. आकाशाचेर सोपूत घालचो न्हय, तें जावन आसा ताचें सिंहासन. भुमीचे सैत फरमान करचो न्हय, भुमीचेर सैत फरमान करचो न्हय, ती ताच्या पांयांची जाल्या मुनय. सोपूत घाले नाका देवाच्या नांवान, सोपूत घाले नाका, सोपूत घाले नाका देवाच्या नांवान, सोपूत घाले. आतां जाग्याच्या नांवान सोपूत घालचो म्हळ्यार जागो आडो दोन गी आनी कितें म्हणटा तो तुज्या जाग्याचें रेकॉर्ड आडो दोन गी, सबार जाणांक आमी बस दिता आनी कितें पुरें करता, मागीर आमी हें न्ही गी बंगाराच्या नांवान मागीर आयको मेळटलें. सबार रितीन आमी कितें म्हणटा एग्रीमेंट करता पूण एग्रीमेंट पाळिना, सल्लो करता पाळिना. देवा कडेन अशें आमी सल्लो करता आकाशाच्या नांवान तूं थंय आसाय सिंहासनाचेर आसाय म्हणून, ह्या धरणीच्या नांवान, म्हज्या भुमीच्या नांवान, म्हज्या जाग्याच्या नांवान, म्हज्या आस्तीच्या नांवान, म्हज्या घराच्या नांवान. सबार जाणांक ती कितें जालें, सवय जाल्या भाव भयणीन. घालचो न्हय म्हणटा, कित्याक ही भुमी कितें जावन आसा ताज्या
पांयाची मणय जावन आसा, ताची पदवी ह्या भुमीचेर आसा, ताजो अधिकार ह्या भुमीचेर आसा. आनी जेरुसलेमाच्या नांवान खंयच्याय टेम्पलाचेर आसा, जेरुसलेमाच्या नांवाचेर मात्र न्ही. संवसारांतल्या खंयच्या आसा टेम्पलांच्या नांवान, खंयच्या इगर्जेच्या नांवान, पुणशेताच्या नांवान, खंयच्या जाग्याच्या नांवान सोपूत घालचें न्ही. देखून त्या कांतारांत हांवें केलां, हेन तेने सोदलें थंय हांगा सोदलें, दीस रात हांवें सोदलें सोदलें, हेन तेने सोदलें थंय हांगा सोदलें, दीस रात हांवें सोदलें सोदलें, मेळोंक ना मेळोंक ना मेळोंक ना काय, मेळोंक ना मेळोंक ना मेळोंक ना थंय, मेळोंक ना मेळोंक ना मेळोंक ना काय, मेळोंक ना मेळोंक ना मेळोंक ना थंय. सांतांच्या नांवान हांवें सोदलें, जाग्याच्या नांवान हांवें सोदलें, सांतांच्या नांवान हांवें सोदलें, जाग्याच्या नांवान हांवें सोदलें, मेळोंक ना मेळोंक ना मेळोंक ना काय, मेळोंक ना मेळोंक ना मेळोंक ना थंय. देखून तांकां कितें वाचलें, जेरुसलेमाच्या नांवांनी सोपूत घाली नाकात. आमच्या पुर्वजांनी हें जावं थोड्यां शिकयलां, मेळ्ळ्यार कारकोळयें करता, मेळ्ळ्यार वेळ्ळांकणी तें करता, मेळ्ळ्यार आनी कितें मुडी वचून हें घालता, या मेळ्ळ्यार पक्षिकेरे वचून हें दिता. देवाक मानवाना खंयचोच सोपूत खंयचेच त्या प्रमाणे तुवें बसयल्लें. देवाक मानवाता जें तुवें बसयनासतना सिदा तुज्या बऱ्या मनान वचून केल्लें, हांवें बसयलां देखून हांव दिता, साबार जालें पदां हांवें बसयल्लें हांवें बसयल्लें बसयल्लें, हांवें दिवंक ना हांवें दिवंक ना. देखून ती गत तुका, ही परिस्थिती तुका. जेरुसलेमाच्या नांवांनी या खंयच्याच टेम्पलांच्या नांवांनी जाग्यांच्या नांवांनी सोपूत घाली नाका म्हणटा देवाचें नांव. देवाचें उतर कित्याक कित्याक वोडरायाचे शहर ते, कित्याक म्हळ्यार थंयसर हर एका जाग्यार ताका महिमा जायचे, आनी महिमा जावच्या जाग्यार तुवें वचून ताका महिमा दिवचे. ताका जाय महिमा तितलेंच. देवा कितें जाय तुजें ताण म्हजें ताण आमचें ताण. उडोली बाबा विक्रमान सांगलें न्ही गे, जी परस हांवें रचल्या ती म्हजी स्तुती करूं. स्तुती करतना ताका कितें जाता, महिमा जातात. काल अशेंत आमी जेवण आसतना आमची लिना बाई ती केदां हांसोनूच आसता बरें बरें आमकां उलयता उलयता आमकां बरें आसयता. ती म्हणाली कोंकणीन कितें सांगता जाल्यार म्हजे विशयान पुगारून सांगा, आनी म्हजे विशयान कांय दुसरें कांय सांगता जाल्यार खंयच्या दुसऱ्या भाशेन सांगा, म्हाका समजनातल्या भाशेन सांगा म्हणाली. पळया पळया न्ही कोंकणीन तुमी सांगता जाल्यार सगळ्या मुखार म्हाका पुगारून पुगारून म्हळ्यार ओगडसून ओगडसून सांगा, आनी म्हाका दुसरोन कितें सांगता जाल्यार कोणाक येनातल्या भाशेन सांगा. पण देवाक तें न्ही, देवाक तुजें तान म्हजें तान आमचें कितें जायचें. आमी महिमा दिव्या देवाक महिमा दिव्या, रास करता सर्गा राजा ताची स्तुती करया, आमी स्तुती करया बसलात सिंहासनार. आमी महिमा दिव्या देवाक महिमा दिव्या, रास करता सर्गा राजा ताची स्तुती करया, आमी स्तुती करया बसला तो. देखून तो तिणें सांगल्या उपरांत कोंकणीन बरें करून तिका वयर दवरलें हांवें काल सकडा मुखार. अशें वयर दवरलें की ती फुल्ली. ताजे उपरांत तिणें सांगल्या खातीर तो इंग्लिशान कितें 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 सांगलें. एकदां अर्था म्हणाली ठीक अर्थ जावंक ना जावं पुरो, पूण देवाक तुजें मन तुजें चिंता पळय, तुजें भोगा पळय, तुज्यो करण्यो, तुजो उद्देश, तुजें येवन सगळें ताका कळीत जाता. देखून जेरुसलेमाच्या नांवांनी सोपूत घाली नाका, खंयच्याय पवित्र जाग्याचेर नांवां ह्या खंयच्या पुणशेताच्या नांवांनी सोपूत घाली नाकात. कित्याक वोडरायाचे शहर ते, रायाचो राय तो ताका फावो मान महिमा पदवी ताजी, अधिकार ताजो, राजवटकी ताजी, वैभव ताजो. देखून एक मतीन दवर जितले आमी ताका महिमा दिता तितली ताका स्तुती करता, तितलें ताका म्हणटा प्रसन्न हुआ म्हणटा आमी. भगवान आपसे प्रसन्न हुआ. देव तुजे विशयांत
संतोष पावता. न्ही तुवें केदाळ हें प्रॉमीस केल्ल्या वेळार बसयल्ल्या वेळार तो जाणा तूं बसयताय कार्यान जालें वयज मेलो कितें पिडच्या साबार जाण ताका बरें कळीत आसा कितले फावटी आमी मागोवन पयन सुरू करूंक ना वय मू सुरक्षितरान वय बेलें आनी हांण पावयलें फाटीं आयल्या उपरांत कितल्या जाणांनी आमी ताजे उपकार बावडला. वेताना आमी उलो मारता सांबाळ आमकां राख आमकां सांगात दी आमकां वन पावय आमकां शेभितर हाण पावय आमकां पुरे करता तो. आयल्या उपरांत कार्य जालें वयज मेलो. हें सोपूत घालचोच न्ही. रायाचें वर्स शहर तें आणि तुझ्या माथ्याच्या नावांनी सपूत घाली नाका. तुका अधिकार आसा आमी चिंते नाका. साबार पिठे आमी चिंता म्हाका म्हजेर अधिकार आसा म्हाका स्वतंत्र आसा म्हाका देवान कितें जाय तशें करूंक सोडलां म्हणून तुज्या माथ्यारी सोपूत घाली नाका. कित्याक एकच एक केस धवो वा काळो करूंक तूं सकानाय. तुमी कालच्या त्या अवघडा विशयात आयकले मू संजेर हांवें तिका पळयलो न्यूज पळयलो. बोईंग 787 सोर विमान सुरक्षीत विमान खंय तें असल्या विमाना पैकी 787 बोईंग कंपनी तांणी तयार केल्लें तें विमान पॅसेंजरांक सुरक्षीत विमान म्हणून नांव जोडलेलें. हें पयले पटीन तें अवघड आसा पडचें. येदोळ पर्यंत सगळ्या एविएशन हिस्ट्री म्हणटात म्हळ्यार विमानाच्या चरित्रांत 787 खंयच्याय अवघडाक सांपडोंक ना खंय. पूण कालच्या दिसा तुमी पळय टेक ऑफ जावन काली थोड्याच 1-1.5 मिनटां भितरच दोनी यंत्रां इंजिनां फेल जावन पडोवन भस्म जावन 241 जावन उलपोवन मेले. एकलो मात्र विचित्र रितीन तो थंय एक्झिट एमर्जन्सी एक्झिटा कडेन बसून आसलो देखून बोशा उक्तें जालें आनी उसाळलो आनी बचाव जालो. देखून आज साबार पिठे आमी चिंत पुरो आमी केल्ल्या कार्याचेर न्ही आमी केल्ल्या वावराचेर आमकां थोडे फावटी हेम्मे म्हणटा गर्व ना भाव भयणी. किच्चीत आमी क्रेडीट घेवं नजो. खंयच्याय तुज्या देणे आसो किच्चीत हें म्हजें देणें हें म्हजी कितें जानवाय ही म्हजी हें सकत हें म्हजें काम ना. 1% तुवें आनी हांवें आमी आमच्या विशयान गर्व चिंतनूच तितून पण आमी सोम्याच्या हातान पडोवचें ताका महिमा दिस. आनी जितली ताका महिमा दिता तितली शांती समाधान तुका आनी म्हाका आमकां. देखून सकाळ सकाळी मागणें जावच्या पयलीं हांवें सांगलें आकाशारी कोणी सुरक्षीत ना भुमीचेर कोणी सुरक्षीत ना ह्या उदकांत वेतेले कोणी सुरक्षीत नात. ह्या ट्रेनाचेर आतां साबार कितें आसात आमकां पयन करूंक जायते कितें रिती रिवाज म्हळ्यार कितें वेज म्हणटा म्हळ्यार वाटो आसात वय मू वय की न्ही. चलोवन वशेत चलोवन गेल्लो सुरक्षीत गी सायकल गुड्डेल्यार सुरक्षीत गी स्कुटरार गेल्लो सुरक्षीत गी या रिक्षार गेल्लो सुरक्षीत गी बैलगाडयेचेर गेलो सुरक्षीत गी बसार गेलो सुरक्षीत गी चिंता ट्रेनार गेल्लो या दोनीर गेल्लो वय व्हडलो टायटानीक शिपार गेल्लो या बोईंगार गेल्लो कोणूच सुरक्षीत ना भाव भयणी. एका पाद्र्याबान म्हाका एक ल्हानसो विडियो धाडला त्या दाळे म्हजी शिकोवण आयकोवंची एका पाद्र्याबान म्हाका विडियो धाडला. 2 जाण आमचे इंग्लीश भाव ब्रिटीश भाव आमच्या हातूंत थंय अहमदाबाद एअरपोर्टांत दोगी सेल्फी काडटात गूड बाय इंडिया म्हणून. मागीर सकयल बरयलां दीस इज द गूड बाय नॉट ओन्ली टू इंडिया टू द वर्ल्ड म्हणून. आज असलें घडीत आमच्या दोळ्या मुखार आमकां आमची कितें धर नाल्हाचें मात न्ही आमकां देवबिरांत चड आनी चड उपजा जाय आमी देवाच्या हातान पडचें चड गरजेचें म्हणून. देवाक मानवचें तें आमी करीत जाय म्हणून. देखून तें उतार तुका आनी म्हाका आमकां माथ्याच्या तुज्या माथ्यारी सोपूत घाली नाका कित्याक तुजो एकच एक केस धवो वा काळो करूंक तूं सकानाय. कोण म्हणटा तो तुमी वचून चालून आनी बरे दोळे आसले काळो करतात पूण कितले दीस काळे उरतात. परतून देव सांगता काळे केले उरलो गी. आमी कितलेय ट्राय केले प्रयत्न केले पळय देवाचे उतार उडासा काडा. साबार जाणांक आसात न्ही थोडे आवयच्या बापायच्या नांवान सोपूत घालतात. मां कसम बाप कसम आनी बेटा कसम बेटी कसम या पत्नी कसम न्ही
ना म्हणटा देवाचे उतार घालचोच न्ही. तुमचे उलोवणे जायसय वय वा नाही. पळय न्ही देखून हांवें मिसाचे सुरवेक विचारलें तुमकां येस म्हणूंक येता की येता, नो म्हणूंक येता की येता. हां येस म्हणून नो म्हळ्यार कितें जाता? येस नो जाता. आय सेड नो जाता. आय डिडंट कम नो जाता. आय डीड नॉट डू नो जाता. समजता? तुमचे उलोवण्यान जायचे वय वा नाही. हाचे प्रस सडीत कितेंय असल्यार तुमी केदाळ एग्जाम्साक गेल्यात गे पयलीं पूण आमकां बरोवंक कळ्ळें फोटो बरोवन हात वळटाले वय मू. आतां ऑब्जेक्टीव टायप म्हळ्यार तुमकां चॉयस आसा येस ऑर नो न्ही गे. केल्या तुमी येस ऑर नो. तुमी आन्सर दितना दोनी घाल्यात येस नो घाला येस नो घाला वय मू. खंयचे एक येस तरी येस नो तरी नो. हांगा वस्तरे इतल्या वेळान सांगचें देवी आसा देव सारी आसा. कोणाच्या पक्षान तूं आसा तें तुज्या हातांत आसा. देवी आसा देव सारी आसा. देवाचें राज्य आसा देवसारीचें राज आसा. कोणाच्या हातांत तुवें पडत तें तुज्या हातांत आसा. ना म्हाका देवाच्या फाटींत आसूंक जाय सैतांच्या फाटींत आसूंक जाय म्हळ्यार जाता. दोनीर पांय दवरल्यार कितें जाता? देखून हांगा देवाचें उतर सांगता तुमची जाप जाय जी येस वय वा नाही. हाचे प्रस सडीत कितेंय असल्यार आनी जर तर आमी वय म्हणून नाही करता तर हें येता कोणात ते देवसरातावन येता. देवसरातावन येता. देखून हांवें थोडे दाखले दिले. आमी भास दिल्या आमी प्रॉमीस केला पूण आमी भास पाळूंक ना. देखून वडोल कितें वाचलें वयर पयली वळ कितें वाचली 33वी वळ पूर्वजांक सांगिल्लें तुमी आयकलां. सपूत घालून दिल्लें उतर मोडी नाकात. आतां मोडून नजो म्हणटाना पळय न्ही थोड्या पुटी आमी सपूत घालता. आमी वाचता माथेवाच्या वांजेलांत वचो 23 आनी वळ आयका 16 to 22 पर्यंत थंय जेजू कशें खंडन करता पळया. म्हळ्यार आमच्या फायद्याचें आमी कशें करता आनी देवाक आमी कसो आमी मोस करता म्हणून. पळया न्ही ऐका हाय तुमकां मॅथ्यू चॅप्टर 23 वर्स 16 to 22. हाय तुमकां हेरांक वाट वन वेतल्या कुरड्यानो तुमी म्हणटात कोणी देवाळाच्या नांवान सपूत दीत जाल्यार ते कांय व्हड न्हय. पळया न्ही मात्र सेवाकी कितें करतात देवाळाच्या नांवान तुमी सपूत घालून तुमी पाळूंक ना जाल्यार ते कांय व्हड न्हय. पूण देवाळांतल्या भांगाराच्या नांवान देवाळा कडच्या भांगाराच्या नांवान तुमी सपूत घाला तर तो ऋणी जाता. तो ऋणी जाता तो ऋणकारी जाता. हें भांगार कोणाक येता? सपूत घालतल्यांक मात न्ही तशें सांगतल्यांक की देवाचो क्रोध देवान येता. तुमी मिसा केना जाल्यार न्ही तुमी इस्मॉल दान दिया म्हळ्यार कशें जाता? तुमी इगोजेक पांय दवरना जाल्यार न्ही एन्युअल कायदो दिया म्हळ्यार कशें जाता? साबार जाण आमी काली एन्युअल कायदो दिवच्यान मात्र अर्थ हो न्ही की एन्युअल कायदो दिल्ले आसतना पुरो आमी हे कायदे पाळले म्हणून. ताज्या फाटल्यान आसा आमचो त्याग आसा सॅक्रिफायस आसा. इगर्जेक वचूंक आसा मिसाच्या बलिदानाक भाग घेवंक आसा तांच्या आत्मीक कार्यांनी आमी भाग घेवंक आसा. देखून हांगा जेजू म्हणटा तूं कुरड्यानो कापाट्यानो देवाळाच्या नांवान बसयल्लें दिना जाल्यार व्हडनी पूण देवाळाच्या भांगाराच्या नांवान तुमी बसयलां तर इतलें भांगार आमी दिता म्हूण बसयलां तर तो ऋणी जाता. आनी आमी थोडे सेवा की तशेंच आसा. तुवें हें ना जाल्यार व्हडनी सायबा तुवें दिल्लें दान पुरो म्हाका म्हणून. आज तुका दान जाय की तो देवाक मानवसो तुका देवाचो भक्त जाय. हांगा पोर वस्तेरे त्या पयल्या दिसा आयतारा भाऊ सुनील तो हर एका म्हयन्यांत 2 फावटी तरी बँगलोरतान धांवून येता हांगा शुक्राच्या सोनाच्या रेतरेक. तो ताज्या भयणीक आनी भाऊजेक हांगा आपोवन हाडून आयलो. आनी भाऊ ताजो भाऊजी आनी तो म्हाका मेळोंक येताना म्हजे मुखार तो म्हणटा आरे पाद्रा बा पयशे नाका तूं जाय तूं रितीर कर म्हणून. ताज्या उपरांत 2 जाण आयिल्ले थंय बिरमत ते तांचे कडेन कांय ना. मागीर हांवें सांगलें ते रेजिस्ट्रेशन करतल्यांक कोणाक कांय दिवंक जायना कांय नाकात व्हडनी आमकां पयशे गरजेचे ना. आमकां तांणी येवन देवाचें उतर आयकोन देवाक वळखोन देवाच्या हातांत पडचें चड गरजेचें. उक्तान सांगता हांव तुमकां कितले फावटी उलो दिला तुमकां.
पण हांगा तशें न्ही. देवाळाच्या नांवान बसयल्ले तुमी दिना जाल्यार कांय जायना. देवाळाक तुमी भांगर बसयला न्ही तर तो ऋणी जाता. आज कितल्या देवाळांनी भांगार कुसता, दुडू कुसता, दिल्ल्यो वस्तू कुसतात. देवाक महिमा जाता म्हण चिंतात की तुमी. आमच्याच देशांत कितल्या देवाळांनी भितर भितर कितें म्हणटा लोकांनी दवरलें टन्न गटल्यान भांगार आसा खंय. रायांच्या काळार तावन हें जाल्लें. दुबळो लोक खावंक नासतना, जेवंक नासतना, न्हेसोंक नासतना हांगा मरता. आनी हांगा आमी दवरलां, पुंजोवन दवरलां. ते देवाक नाका. आमच्यात मंगळुरांत एकलो सेवक आसलो, तुमी जाणात, आतां आसा. ताकाच व्हडलो वडीलकर ह्या वर्सा कितें हें कर प्रतिश्ठा केलां ताणें, मंजुषा प्रतिश्ठा. आनी ताणें लोक आयल्या लोकां म्हणचें खंय, अळे पयलें म्हजी बायल तिचें भांगार हाडून हांगा देवाक समर्पण करता, देखून तुमी तिची देख घेयचे आनी तुमचें सगळें भांगार हाडून हांगा आल्तारीर देवाक समर्पीत दिवचें म्हणून. पयलें बायल वचून भांगार आसलें पुरो काडून थंय दवरता खंय. आनी उपरांत हिणें दिलें गे तरी आमी दिजें सकाळांनी दिलें. बायलेचेंय वेलें ताणें आनी हेरांचेंय वेलें. आनी उपरांत जायत्या जाणांनी तांचो जागोय बरोवन दिलो. मागीर सुटतात, आमी जागोय बरोवन दिला फादर, आज आमकां जागो ना, आमकां रावूंक घर ना. देवान तें सारलां गे तुमचे कडेन, तुमचो जागोय सारला गे, घरय सारलां गे, भांगारय सारलां गे, सांगा. देवाक तें बरें नाका. जी पर्जा हांवें रचल्या ती म्हजी स्तुती करूं. पळया न्ही गी, देखून तांकां जेजू कशें खंडन करता पळया. तुमी कुरड्यान कितें वाचलें तें 16वी वर्स तुमी. हाय तुमकां हेरांक वाट व्हरून वेतल्या कुरड्यानो. हेरांक वाट व्हरून, ह्या दुसरी वाट अनेतीची वाट, अन्याची वाट व्हरून वेतल्या कुरड्यानो. कुरड्यानो तुमी म्हणटात कोणी देवालाच्या नांवान सपूत दीत जाल्यार ते कांय व्हड न्हय. देवाळाच्या नांवान सपूत घालप ते कांय न्ही. पूण देवाळांतल्या भांगाराच्या नांवान सपूत घाल्यार तो ऋणी जाता. कुरडे आनी मूर्ख तुमी. देखून तांकां कुरडे म्हणटा, मूर्ख म्हणटा जेजू. मुखार खंयचे व्हड भांगार की भांगार पवित्र करता ते देवाळ. खंयचे चड गरजेचें, खंयचे व्हड भांगार गे, भांगार पवित्र करता ते देवाळ. संवसारी मनीस भांगाराक महत्व दिता. देव ताच्या देवाळान ताका महिमा जायचे म्हणून तुका आनी म्हाका आमकां उलोव दिता. देखून ह्या जाग्यार ताका महिमा जायचे. आमच्या मागण्या रुपार मात न्ही, सेवे रुपार मात न्ही, स्तुती गायना रुपार मात्र न्ही, देवाक मानवच्या आमच्या कितें म्हणटात जिवना शैली रुपार. देखून थोडं आमी गायलें गीत, देवाक मानवाल्यार मेळटली शांत, जेजूक वळखल्यार वळटली शांत. देवाक मानवाल्यार मेळटली शांत, जेजूक वळखल्यार वळटली. मुखार ऐका. ह्या शिवाय तुम्ही म्हणटात कोणी वेदीच्या नांवान सपूत दीत जाल्यार. वेदीच्या नांवान, आल्तारीच्या नांवान, आल्तारीच्या मानाक म्हणटात न्ही. सभार पिरगत आल्तारीच्या मानाक कितें वाती म्हणटात, आल्तारीच्या मानाक आनी कितें कितें म्हणटात. वेदीच्या नांवान आल्तारीच्या नांवान सपूत दीत जाल्यार ते व्हड न्हय. व्हडणी आल्तारीक हांवें फुलां दिता म्हळ्यार आल्तारीक हांवें काय दिवे दिता म्हळ्यार आल्तारीक हांवें कितें लुगार दिता म्हळ्यार म्हणून सांगून न्ही, ना म्हाका दिवंक जावना म्हळ्यार ते व्हड न्ही. पूण तिचेर अर्पिल्ले काणिकाच्या नांवान सपूत दिल्यार तो ऋणी जाता. काणीक वाडटा म्हणले वेदीच्या नांवान. वेदीचेर कितें जायचें. आतां आब्रामान वेदी बांदली आनी सगळ्यांनी प्रवाद्यान वेदी उबारल्यो, वय मग त्या वेदीचेर कितें जालें. काणिको तांणी न्ही आसले, एलीचे दोग पूत आसले, कितें करताले वेदीचेर बाली भेटयल्ल्यो पुरो बाली, बरें बरें मांस हेजा कसो कितें वांटो म्हणून काडून बोकयताले. देवाक मानवालें कितें. कितें आज वेदीक तुवें कितें बसयलां जाल्यार भाव भयणीनो न्ही, ते पुरोहिता खातीर न्ही, ह्या जाका खातीर. वेदीचेर सरस्वराक मान जायचे. देखून पळया न्ही, हर एका शुक्रार सोनार हांगा ही फुलां उचित उदार म्हणून ती भयण आमकां धाडटा.
कित्याक जावं पळय तिका येवंक जायना तिने फुलांचो वेपार करतना आमी धाडची फुलां तरी ती देवाक महिमान देव देत म्हणून देखून कंतारांत फुलां ती हालतात पोळां ती दलतात पळय वारें तें वाळटा देवाची कृत्यां पळय फुलां ती हालतात पळय पोळां ती दलतात पळय वारें तें वाळटा उदक तें धांवता देवाची कृत्यां देखून हरियपटी आमी आलतार सोबयल्या वेळार देवाक महिमान जायची आलतारीचेर आमी गायन करता देवाक महिमान जायची आमी आलतारीचे मीस भेटयता हांव देवाक महिमान जायची हांगा येवन साक्ष दिता हांव देवाक महिमान जायची एक तुमच्या गमनाक दवरा आनी खंयची वस्त हांवें दिल्या ती वस्त मात सगळ्यांक कळीत करचें म्हणून तें नाका तुका आनी म्हाका आमकां पूण हांगा ते कितें करतात वेदीक कोणी वेदीच्या नांवान सपूत दीत जाल्यार ते वडणय पूण तिचेर अर्पिल्ले काणिकेच्या नांवान सपूत दिल्यार तो ऋणी जाता म्हळ्यार कितें करतात हे शास्त्री हे पारिजेव हे जुदेव हे याजक तांकां वेदीचेर देवाक मान जाल्लो नाका तांकां वेदीचेर आयिल्ल्यो वस्तू येवं दित वस्तू येवं दित फळां येवं दित आनी कितें हाड दिता जाल्यार न्ही आफ्रिकाच्यान तुमी पळयलां जाल्यार हांगा आमकां कांय नाका तें आमी ती शिस्त पाळची नाका आफ्रिकांत बोकरे व्होवन हाडटात दुकोर व्होवन हाडटात वजी व्होवन हाडटात घोडे व्होवन हाडटात आनी कितें आनी परत हाडून आलतारी दवरतात आनी हांवें पळयलें एक व्हिडियो सुमार 1 वर तेत्तो काणिको स्विकार करूंकूच जातात आलतारी फुल्ल हें पळय वजी रोसा दिसा पळय तुमी वजी हाडटा मागीर सगळ्यांची दिश्ट वज्यांचेर हांगा कोणाय की वेदीचेर ना डिस्टर्बन्स डिस्ट्रॅक्शन म्हणटा आमी इंग्लिशांत त्या वरवीं कितें जाता आमचें गमन खंय वता आज आनी बोतल हाडल्या गी आज आनी फुलां हाडल्यान गी आज आनी तांणी कसलो बकरो हाडलो गी आज ताणें कोंबो हाडलो गी आज आनी कित्याक त्या शास्त्र्यांक याजकांक लेवितांक तेंच जाय आसलें तांच्या फायद्याचें जाय आसलें देखून आज तुज्या म्हणजे आमच्या गमनाक वसाचें न्ही तुज्या म्हणजे आमच्या फायद्याक कितें गरज आसा ज्या तुज्या सॅक्रिफायसा वरवीं त्यागा वरवीं कितें जायचें ताका मान जायचें देखून तो सिराकाच्या बुकांत वचवर आमी वाचता न्ही 35 आनी 16 ऐका 9 पर्यंत सिराक चॅप्टर 35 वर्स 5 to 6 to 9 प्रामाणिक मनशाचे बलिदान तुझें बलिदान प्रामाणिक जायचें तुझें अर्पण प्रामाणिक जायचें तुझें हजारपण हांगा प्रामाणिक जायचें तूं हांगा येताय जाल्यार कोणाचें वत्ताय न्ही देखून ह्या एका जाग्यार ना वत्ताय कोणाकच वत्ताय ना पूण आयलाय जाल्यार तुज्या स्वंत कुशेन तूं आयलाय आज आमच्या सुनील आसत भयणीचो पूत बेंगलोरतान आयला हांवें कालीच विचारलें सुनीलाक तो हांगा वस्ती रितीर करून गेल्लो न्ही पूण आतां तो जॉयन जाला मात्र नेपाळचो ताका रजा मेळना म्हणून कालीच सांगलें आज तो हांगा पावला रितीर आनी एकलें आमचें धाकटें भुरगें शिकचें भुरगें ताजी क्लास आनी स्टार्ट जावंक ना म्हणून क्रिस्टिना बेंगलोरतान रात पयन करन हळे ह्या 2 दिसांच्या रितीरेक आयला आवय तें आसा बापय तें आसा हांव कित्याक दाखले दिता तांकां वयर दवर न्ही कितें तूं करताय तुज्या स्वंत कुशेन म्हळ्यार प्रामाणीकपणान विश्वासीपणान देवाक मानमोवच्या रितीन तातूंत त्याग आटापून आसा सॅक्रिफायस आटापून आसा आतां तुमी जाल्यार पावसाक भिजून आयल्यात आनी तूं व्हरतो त्याग आसा पूण जायती आज पावस येता म्हणून घरा रावल्यांत थंय त्याग ना देखून तुजें प्रामाणिक मनशाचें बलिदान वेदीक सोबाय दिता पळया न्ही वेदीक सोबाय दिता आनी ताचो स्वादीक परमळ महोन्नताशी वयर सरता पळया न्ही आबेलाची काणीक प्रामाणीकपणाची काणीक वय मू देवाक मानवाली पूण कायनाची काणीक मानवंक ना कित्याक ताणें प्रामाणीकपणान देवाच्या मोगान करूंक ना तिकडे वो थोडो वेळ जाल्यार एक दीस जाल्यार ह्या विनोनीची 3 वरां जाल्यार सोम्या हांव तुजे खातीर त्याग करन हांव तुज्या पांया तळ्यान करता तें देवाक मानवता तुवें केल्लो त्याग कितलो तुजी कामां देगेक दवर न्हू आनी तुजें कितें राटावळी देगेक दवर कितलो तुजो त्याग तातूंत इनवॉल्व जावन आसा म्हणलें गरजेचें हांव मुखार वाचत तेंच सिराक
प्रामाणिक मनशाचे बलिदान सर्वेस्पराक मानवता असल्या बलिदानांचो उगडास सदांच उरतलो. असल्या बलिदान असो अब्रामान इसाकाक भेटोंक गेलो वय मू वय की न्ही ताका भेटयता सर्वेस्पराचो ताळो ताका आयकलो तुज्या पुताचेर हात उबा नाका म्हण वय मू ती बली देवाक मानवाली की ना उतार प्रायर देवानच दिल्लो त्या एकाच पुताक जरी तो भेटोंक तयार आसा जाल्यार अब्राम भेटोंक तयार जालो देखून बाप ताच्या एकल्याच पुताक जेजूक ह्या सगळ्या संवसारा मनशा कुळा खातीर ताणें भेटयलो आजो अब्राम असो वो त्याग पळोवन सॅक्रिफायस पळोवन आज तुजो कितलो त्याग म्हणून तूं दाखयता जाल्यार ताजो कितलो त्याग म्हणून तो दाखयता. तूं ताका कितलो वेळ दिताय म्हणून तुवें ताका दाखयल्यार तो तुका कितलो वेळ दिता म्हणलें तुका कळटलें. तूं दांतलो एक वांटो दी तुका 7 वांट्यांनी पाटीन दिता म्हण ताणें बसयलां तुवें दिवचो एक वांटो त्या एका वांट्याक पाटीन कितल्यान दिता तो 7 वांट्यांनी दिता म्हणून ताणें. तूं एक दीस म्हाका दी हप्त्यांत उरले 6 दीस हांव तुजो वावर कसो सुफळ करता पळय म्हणटा तो. आसा बार जाणांक कळीत ना देखून आमी कितें जालें म्हळ्यार आमची स्थिती गती आमची परिस्थिती अशी जाल्या. वास मुखार वास. उदारपणान सर्वेस्पराक उदारपणान म्हणटा कित्याक जेंगे तें ताणें दिलां उदारपणान दिलां वय म्हूण जिवीत दिलां जेजू जिवीत दिलां उदारपणान तुवें जिवीत दिलां जिवीत दिलां जेजू जिवीत दिलां उदारपणान तुवें उदारपणान दिताय तर तुज्या वावराची प्रथम फळां भेटोंक हिमटेपण दाखयनाका. साबार जाणां आमी चुकल्या हांव पळयतां 7 वर्सांचो पळयताना खाली दिल्लेत दितात हात उखोल दितात हर एका म्हयन्यान दितात दिल्लेत दितात पूण कितल्या जाणांक हांगा येवन बरें जालां जिवीत लाभलां आजून पर्यंत तांच्या हातांतलें कांयच भायर येवंक ना. काय आमकां उणें आसा म्हूण सांगचें न्ही पूण देवाक मानवाच्या रितीन तुमी कित्याक म्हळ्यार आमकां तें आसा म्हळ्यार हांवें हरिपटी बेसांवाचें हें घालतना म्हाका सायन करूंक आसा म्हळ्यार हांव बेसांव घाल सायन करून तुमकां तें बेसांवाचें लेटर धाडटा हर एक वेळार हांव पळयतां म्हयन्याच्या पयल्या हप्त्यांतच मात्र न्ही म्हज्या वॉट्सॅपाचेर मेसेज येतात म्हाका आनी वडोली भावान सांगलें कोणा मारिपा जाता ग्रेस्त कोणी ना ग्रेस्त आस्तीचे व्हडले व्हडले ग्रेस्त मनीस हांगा येतात वेतात पूण तांचे तर कांयच ह्या मिसांवाक कांय आदार ना. दुबळ्या धाकट्यांची विधवींची खाणीक हांगासर सुका नासतना हर एका म्हयन्यांत देखून सो ह्या भयणीन फ्लावियान त्या दिसा म्हळें हांव इतलीं वर्सां ताजो पूत म्हणटा की मम्मी म्हाका प्रोसूस जाल्ली त्या दिसा मात्र न्ही तूं आस्पत्रेक गेल्ली त्या दिसांतून आतां म्हजी कितली प्रायज जाली कितलीं वर्सां जालीं फ्लाविया तुज्या पुताची 24 वर्सांत न्ही तूं एक फावटी म्हणी आस्पत्रेक वचोंक नाय न्ही मम्मी म्हणटा खंय. लास्ट टायम तूं आस्पत्रेक गेल्ली म्हाका प्रोसूस जावंक न्ही मम्मी आतां 24 वर्सां जावन तूं केन्नाय आस्पत्रेक गेल्ली नाय आनी तिणें हांगा साक्ष दिल्ली मेनवणे वेळार आनी एकली आसा ती घरा अनभवती येयल्यार क्रिस्तांव आयल्या तांकां बसोवन तांचे कडेन बरें देवाचें उतर तांकां सांगून तांकां समजोवचें बरें चिंतीचें बरें उलयचें बरें आदारीचें बऱ्यो करण्यो आमी करन देवाचो आशिर्वाद जोडीचे देव बिरांतीन आमी जियेचें म्हणून उक्त्यान सांगता. देवाक मानवाचें बलिदान कितें जाता दादा तुज्या वावराची प्रथम फळां भेटोवंक हिमटेपण दाखयनाका. हिमटेपण कंजूसपण साबार फावटी आमी चिंताव आमी दिल्यार म्हाका कितें उरता बसयलां भाव मेनू बसयलां हांवें न्ही पादुचेरीन बसोवना देवान बसयलां. हिमटेपण दाखयनाका पाटी सरानाका येवच्या म्हयन्यांत पळया म्हूण ना तक्षण तो देवाक दिवचें तें जावं दी वेळ सकाळीचो वेळ गी सांजेचो वेळ गी या मागण्याचो वेळ गी या सेवेचो वेळ गी तूं केदिंगच तूं हेराक खंयच्या कितें वचनाका. आनी हसत्या तोंडान सगळ्यो तुज्यो भेटोवण्यो कर. हसत्या तोंडान दिताना बेजार जावन अयो सांबाळून तितले दिजे पडले की हसत्या तोंडान
सगळे तुझ्या बेटवण्यो कर. तुमची बेटवणी आसा, तुजी बेटवणी आसता तोंडान कर. सोमी हाळ्या मस्कत म्हणजे कडेन इतलेंच आसा, म्हाका चड मागोवंक कळना. आतां हांव विनवण्याक आयलें सकड. आनी एका उक्त्यान सांगता, विनवणी आसले आनी खंयच्याच कोणाच्याच मागण्या विशीं विमर्शो करचो न्ही, तुमची झडती जातली. कोणेय त्या ल्हानांनी तांणी केल्ल्या तांच्या काळजाच्या बोगणांनी केल्ल्या मागण्या विशीं कोणेच विमर्शो करचो न्ही. कित्याक तूं बडा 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 करून सगळें आयकून बरी आवाज करून मागताय म्हणून हेरांक सारकें मागोवंक येना. एक दोन शब्द ताणें मागून बसली म्हणून कोणाक विमर्शो करूंक वचनाकात. त्या कालत्या भावाचें भयणीचें मागणें देवाक चड मान वता न्ही, आमचें अहंकाराचें मागणें. कित्याक म्हळ्यार दोनूच हप्त्यांनी म्हज्या गांवांत नाका येयलां हें. जर तर आमी भायर येवन सांगता ताणें मागलें सारकें ना, हाणें मागलें सारकें ना. मागचें ताणें तांणी न्ही, तांचे मारिफात आज पवित्र आत्म्यान तांकां धैर्य दिलां, तांकां बळ दिलां, तांकां आज मागण्याचो स्पिरीट दिला. देखून मुखार मुखार ती कितली मुखार येतली म्हणून आमी समजायचें. देखून कितेंय करताय सोम्या, हाळे म्हजे कडेन इतलेंच आसा, हांव इतलेंच दिता. विधवेची काणीक देवाक मानवाली. म्हाका इतलेंच मागोवंक कळटा, हांव अशें मागता, देवाक मानवाता. हांगा एका रितीन 6 वर्सां पयलीं आमचो भाव रॉकी आज आसा तुमचे मदें सगळ्यांक आराधना वेळा मागोवंक आसा म्हणून तोय उठलो, ताका कांय जायना, प्रेज द म्हणलो आनी बसलो. हाका प्रेज द लॉर्ड म्हणून कित्याक नांगे म्हण आमी चिंतलें. पूण हे पटी तो रितीर केल्या वेळार बरें करून उबो रावलो. मात्र न्ही उबो रावन इतलो वेळ ताणें बरें करून मागलें गी. त्या दाळान चिंतलें, त्या दाळ तो इल्लेशें मागून बसलो. पूण आतां उर्बेन धांवन येता, पावसान भिजून तरी धांवन येता. आसत्या तोंडान तुजी कितें कर, तुज्यो बेटवण्यो कर, बेटवण्यो कर, आनी संतोषान तुजे दशमांश फारीक कर. संतोषान दशमांश म्हणटा खाली पयशे मात्र न्ही. सांबाळांतलो एक वांटो, दांतलो एक वांटो मात्र न्ही. वेळांतलो एक वांटो, तुज्या बोळांतलो एक वांटो, तुज्या भलायकेंतलो एक वांटो, तुज्या देण्यांतलो एक वांटो, तुज्या जानवांतलो एक वांटो, तुज्या मागण्याचो एक वांटो. संतोषान आमी हेरांक कितलो वेळ दिता फोनाचेर. दांतलो एक वांटो सोम्याक दी. मोबायलार आमी 10 वरां आमच्या इश्टांक सैन्यांक दिता जाल्यार तांतलो 1 घंटो सोम्याक दी. व्हॉट्सॲप म्हणून मेसेज धाडूंक घंटे घातल्यान आमी मोबायल काडून बसता. दांतलो तूं आतां 2 वरां कशी येता जाल्यार 20 मिनटां. ह्या 2 वरां म्हळ्यार 120 म्हळ्यार 12 मिनटां. तरी देवाक दी, ताका मेसेज धाड. आज हें जायचें भाव भयणी, ताका मानवच्या रितीन. आनी कितें आसा, जशें महोन्नतान तुका दिला, कशें महोन्नतान तुका दिला, वेळ ताणें दिला न्ही गी. आमच्या हातांत आगी, आमच्या कंट्रोलार आगी वेळ सांगा. हो दीस कोणें दिला? आमी म्हणटा दिस वो आयसो सोम्यान केल्लो संतोष पालासान पावया. दिस वो आयसो सोमियान केल्लो तें आतां कोंकणींत. दिस इज द डे, दिस इज द डे, दिस इज द लॉर्ड हॅज मेड. आसुर्य उदेसो केला कोणें? तुका उठयलां कोणें? तुका उठोन हांगा हाडलां कोणें? तुका सलाशें केलां कोणें? तुका हलाशें केलां कोणें? बसयलां कोणें? हें साबार पुटी. हांगा वस्ते रितीन आमची भयण रेशमा आसली, ताज्या तोंडार एक हांसो म्हळ्यार कश्ट जाता. ताजे साक्ष तुमी आयका, बेगीन हाजे युट्यूबार येतली. कितलें कश्ट जालां तें, कितलें कश्ट जालां तें. आतां ताका पेंगटा सकला ती इंजेक्शनां खावन गेल्यावर कोविडाची सगळें बॉलूच गेलां. हाता पांयांक ताज्या पांयांक बॉल ना जाल्यार ताज्या तोंडार हांसो कितें, तें देवास्पण कितें, भक्त कितें, देवाचो मोग कितें. काली रितीर वेळार न्ही आमी ताका गोंयांत पळोवन आसा. गोंया रितीरेक येतलें ती हांसत्या तोंडान तुजी तुज्यो बेटवण्यो कर आनी संतोषान तुजे दशमांश फारीक कर. जशें महोन्नतान तुका दिला, कशें महोन्नतान तुका दिला, तशें तुंय ताका दी. तुजे तांकी प्रमाणे उदार जा. तांके प्रमाणे कोणें सोर्न दिनाकात. तांके प्रमाणे उदार जा म्हणटा देवाचें उतर. तुज्या तांके प्रमाणे विधवीची काणीक तांके प्रमाणे तिजे कडेन आसलें सगळें तिणें घालें म्हणटा. तांके प्रमाणे
उदार जा, कित्याक सर्वेस्पर बऱ्या मापान प्रतिफळ दितलो. बरे लहान देवाचे उतार सांगता, बऱ्या मापान तुका प्रतिफळ दितलो. 7 वांट्यांनी सड तो तुका पाटी दितलो. 7 वांट्यांनी तो तुका पाटीन दितलो. आज वासा बसलो भाऊ चेतन ते पाटी बसून आसा, तो हांगा कळनासतना रे ते येतालो. आनी सबार ते बापरान सांगलें, चेतन खंय पावले तूं? जाल्यार आज मुखार येयलो वासा पासून. आतां ताजो गणगणी ताळो आयकलो तुमी? कितलो बरो ताळो आनी वाचलें आयकलें तुमी? पोळ्यांनी काही वाचचें देणे ताका देवान दिलां. चेतन तूं देवाक सेवेक तूं फाटी दी आनी देव तुका खंयच्या मापान दितलो आयका. 7 वांट्यांनी सड 7 वांट्यांनी सड तो तुका पाटी दितलो. वस्ते रेत्र वेळा हें रिशाय ताच्या पयलीं दादले आपता आनी त्यो म्हणाले म्हाका वाचूंक जाय फाज. हांवें सांगलें वस्ते रेत्र वेळा येवन वाच. हर एका दिसा 2-3 शिकोवन एक तें बसून वाचताले. तुजो वेळ सोम्याक दी. जायती जाणां ती दोगां भयणी आमची मारिया बाय आनी आमची निकले क्लारा दोगांय थंय कल्याणपुरतावन येवन सकाळीं 9 वरार येवन सांजेर मसा थंय कुजनात वावर करून कुमो करताली. हांव एक सांगता तुमकां, केल्लींत करतात हांगा, आयिल्लींत येतात. दिल्ली सेवा बळे असं 300 सेवा दिता सो दुसऱ्यांक इल्लेय मोन येना. ते तुमी आशिर्वाद जोडचो कसो? सेवा दितल्यांक आशिर्वाद मेळोन तसा, पूण हेरांक तुमी केदाळ जोडचो. एका वांट्याक 7 वांट्यांनी दितालो म्हणा ते मुखार आयका. 7 वांट्यांनी सड तो तुका पाटी दितलो. 7 वांट्यांनी म्हणजे 7 दिसांनी. एका दिसाक तूं हें करता जाल्यार 7 वांट्यांनी दितलो म्हळ्यार 7 दीस तुजे कितें जातले? आशिर्वादी जातले. आपल्यान कितले दीस आसात? हर एक हप्तो, हर एक दीस, हर एक दिसाचे हर एक वर, वरांतले हर एक मिनिट, मिनिटांतले हर एक सेकंड, सेकंडाची हर एक घडी तुजी आशिर्वादीत जातली. जाय गी नाका तुमकां? जाय गी? जाय म्हळ्यार पावना. त्या प्रमाणे आमी करीचे. कितें दिवंक आसा दिचे. आतां फाटी वच माथ्या वसवांजेला वसव 23 खंय रावयलें तुवें आनी खंयच्यार तुवें सोपूत घाल नजो. ह्या शिवाय तुमी म्हणटात कोणी वेदीच्या नांवान सपूत दीत जाल्यार कोणी वेदीच्या नांवान सोपूत दीत जाल्यार ते वडनय पूण तिचेर अर्पिल्ले काणिकेच्या नांवान सपूत दीत जाल्यार केदिंगस भाव भयण तुज्या म्हणजे आमच्या सेवेंत आमी आमचो फायदो पळोवंक नजो. खंयच्याय सेवेंत जावं दी देवाची सेवा या पेल्याची सेवा खंयच्याय रितीन आमी सेवा करता आमी आमचो फायदो पळोवंक नजो. आमचो त्याग कितलो तातूंत आसा आटापून आसा आनी हेरांक कितलो फायदो जाता तातूंत आसा आशिर्वाद. तुज्या सेवे वरवीं हेरांक कितलो फायदो जाता. वडोली भावान सांगलें न्ही तो भाव ते लेक्चरर आनी तो इकॉनॉमिक्स लेक्चरर भाव ऑलवेन हांगा येवन साक्ष दितना आमी देण्या खातीर मागचें न्ही आमी देण्याच्या दाताराक मागासे म्हणालो तो हांगा मागणें करतना. आमकां देणी न्ही जायचे आमकां देणी दितलो जायचे. कोण तो? पवित्र आत्मो जायचे म्हणालो. पळया न्ही पयले पटी ताणें रेतीर करची ताच्या 30 आनी 100 वर्सांच्या प्रायांत पयले पटी ताणें रेतीर करची. खंय ताणें रेतीर करूं ना खंय. आनी मात्र न्ही वडोली भावान उल्लेख केलो ह्या 5 दिसांच्या शिकवणेंत म्हाका आतां हें सत उगडापेन जालें जेजू एकलोच देव म्हणून तो एकलोच सोमी म्हणून हांगा खात्री जाली म्हणालो. मागीर ते म्हाका मेळोंक आयले ऑफिसांत दोगी भाव आनी तांकां आपूण हाडलो भाव आनी भयणी म्हाका मेळोंक आयली. पयल्या पटी तुमी आयल्यात मुखार तुमी बशिल्ल्यात आनी तुमचें इनवॉल्वमेंट इतलें बरें आसलें चिंतन तुमी आयकताल्यात कशें गे म्हणून. तो म्हणालो आपूण हाडलो भाव हांव थंय हांगा सेंट अलोशियसांत लॅबांत वावर करता. हे भाव थंय लेक्चरर आपूण आमी थंय एका कुडांत सांगाता म्हणून मागणें करता फादर म्हणाले. दोग लेक्चरर आनी हो लॅबांत काम करचो भाव अनिल म्हणलो भाव तांकां आपूण हाडिल्लो आनी ती आमची आनी एकली भयण कुलशेखरची ती एकलीच आसा सांगाता म्हणून एका कुडांत सदांच मागणें करनासतात. आनी आराधना वेळार त्या आनेका भावान सोनाल म्हणल्या भावान तो कॉमर्स लेक्चरर ताणें अशें जेजूक अर्गां दिली
आमच्या मंगळुरांत सोम्या तुवें आमकां सांडलाय म्हणून हांवें चिंतलें, पूण हांगा ह्याच जाग्यार आतां आमकां कळ्ळें तुवें आमकां सांडूंक नाय, तुवें विसरून काडलेल्या सेवाका मुखांत्र तूं आमकां मंगळूरकारांक तयार करनासाय म्हणून हांगा कळ्ळें म्हाका म्हणून देवाक ताणें अर्गां दिली. ताका भोगल्लें खंय ती मागणी करतना आनी आमची ही पुरा आतांचे पळय कशी आमची भक्त कशी आमचो भावार्थ कसो म्हणलें तें पळयतना ताका भोगल्लें खंय आमच्या मंगळुराक देवान सांडला म्हणून. पूण हांगा येवन रितीरेंत देवाचें उतर आयकल्या उपरांत भक्त आनी हांगाचे मागणे रजार सगळें हें सकाळीं 7 हांव सांजे 8 वरां पर्यंत ताणें पळयल्ल्या उपरांत ताणें मागिल्लें मागणे देवान तुका सांडलां गी जेन्ना हांव आनी तूं आमी देवाक सांडटा हांव तुका बगतलें देवान म्हाका सांडला म्हणून. पूण ताणें कितें सांगलां कोणें सांडल्या रे हांव सांडिसोना कोणें फटयल्या रे आमकां फटोवसोना सांडिना सोडिना हांव तुमकां सांडचो ना केदींच सांडचो ना. तें म्हज्या कांतारान आसा न्ही बियेनाका म्हणल्या कांतारान अरे का चारणांत आसा न्ही केदींच सांडचोना हांव केदींच सांडचोना केदींच सांडचोना हांव केदींच देखून 7 वांट्यांनी पाटीन दितलो म्हळ्यार अर्थ वो तूं एक मेट काड देव कितली मेटां काडटा सांगला न्ही देवाचें उतर सांगता जेम्स चॅप्टर 4 वर्स 8 जो जाकोबाचें पत्र वर्स 4 आनी 8 तूं लागीं सर देव तुका लागीं सरतलो म्हणटा. ऐका देवाक तुमी लागीं सरा देवाक तुमी लागीं सरा आनी तो तुमकां लागीं सरतलो. तो तुमकां लागीं सरतलो. देखून ताणें सांगी कांतार केलो लागीं सर देवा थंय सर्गीच्या बापा थंय लागीं सर देवा थंय सर्गीच्या बापा थंय सासणाच्या जिविताक मुखार सर सासणाच्या जिविताक मुखार सर. आता पाटयेवन मुखार वास मातेव केते व्हडले कुर्डे तुमी खंयचे व्हड काणीक की काणीक पवित्र करता ती वेदी. देखून हांगा वेदी सोबयता आमी कित्याक ती वेदी आनी वेदीचेर कितली स्तुती जाता वेदीचेर कितली मागणी जातात कितलो त्याग जाता सॅक्रिफायस जाता ती तुका म्हणजे आमचें जिवीत कितें करता पवित्र करता. आतां वेदी वयल्यो वस्तू तुका पवित्र करतात की सांगा हांगाची वेदी तुका पवित्र करता. सांगा वेदी म्हळ्यार कळटा वेदी हें तुका कशी पवित्र करता. वेदी विधानां म्हणटात. वेदी विधान म्हळ्यार कितें हांगा चलोन व्हरचें मागणे रजार मीस आराधन गायन स्तुती हें तुका आनी म्हाका आमकां पवित्र करता. देखून हांगा खंयची वेदी पवित्र करता. केते व्हडले कुर्डे तुमी केते व्हडले कुर्डे तुमी खंयचे व्हड खंयचे व्हड काणीक की काणीक गे काणीक पवित्र करता ती वेदी. खंयचे व्हड काणीक व्हड की वेदी व्हड. खंय वेदीचेर आल्तारीचेर पयलें असलें पळय वेदीचेर अशें कार्य चलनातलें. वेदीचेर कितें जातालो सॅक्रिफायस भेटयताले वय महोनाताक मागीर कितें जातालो ताजो परमळ वेतालो दुंपू म्हळ्यार कितें दुवर वेतालो दुवर तो ताका प्रसन्न करतालो. मुखार तर जो कोण वेदीच्या नांवान सपूत दिता तो वेदीच्या आनी तिचेर आसलेल्या सर्व वस्तूंच्या नांवान सपूत दिता. देखून वेदीचेर सपूत घालाय त्या वेदीचेर कितें सकट आसा त्या वस्तूंचेर तुवें सपूत घालाय आनी ते देवाक मानवाना. जो कोण देवाळाच्या नांवान सपूत दिता आनी कोण देवाळाच्या नांवान सपूत दिता तो देवाळाच्या आनी तांतू निवास करता त्या देवाच्या नांवान सपूत दिता. आसा की तुका आनी म्हाका आमकां अधिकार आसा की त्या देवाच्या नांवान आमकां सपूत घालूंक अधिकार आसा. अधिकार दिला देवान. देवाचें नांव व्यर्थ काडचें म्हळ्यार तें आमी टेक इट फॉर ग्रांटेड म्हणटा आमी देवाच्या नांवान ह्या देवाळाच्या नांवान ते सकट ताका समर्पीत जाल्ले जागे ताका समर्पीत जाल्लो कितें म्हणटा तो वैभव महिमा ती किर्ती वडवी ती ताका समर्पीत जाल्ली न्ही तुका आनी म्हाका आमकां. देखून इतली भिरांत आसा जे निमाणे. आनी जो कोण सर्गींच्या नांवान सपूत दिता तो देवाच्या सिंहासनाच्या आनी ताचेर बसलेल्याच्या नांवांनी सपूत दिता. देखून जावं
आकाशाच्या नावान, जावं भुमीच्या नावान, जावं देवाळाच्या नावान, जावं वेदीच्या नावान, या जावं वेदीर आसलेल्या वस्तूंच्या नावान तुवें आनी हांवें सोपूत घालचोच न्ही. देखून सो देवाचें उतार आमी आयकलें. देखून सो त्या म्हज्या गायनांत तुमकां आयको मेळटा, देवाचें नांव व्यर्थ करता ताका शिक्षा देवाची सुखाना जाता. देवाचें नांव व्यर्थ करता ताका शिक्षा देवाची सुखाना जाता. दुसऱ्यांक तूं ताका सरी करनाका, नांव ताचें सुभें उसारनाका. दुसऱ्यांक तूं ताका सरी करनाका, नांव ताचें सुभें उसारनाका. सोपूत घालिनाका देवाच्या नांवान, सोपूत घालिनाका, सोपूत घालिनाका देवाच्या नांवान, सोपूत घालिनाका. तकलेचेर तुज्या फर्मान करनाका, पोवे जाग्यांचेर आंगोवन घालनाका. तकलेचेर तुज्या फर्मान करनाका, पोवे जाग्यांचेर आंगोवन घालनाका. सर्गेच्या बापाची कुशी करच्याक, सर्गेच्या बापाची कुशी करच्याक, खालती मन घालताच्या पवेत उतराक. सोपूत घालिनाका देवाच्या नांवान, सोपूत घालिनाका. सोपूत घालचो म्हळ्यार देवाचें नांव व्यर्थ काडचें न्ही. आज हांगा एकलो भाव आसलो वस्तेरेंत, आनी आयिल्ल्या दिसत तो डिंग मास्टर जावन आयला. कोणेंगी हांगा मागणी येतल्या भयणींनी तांकां सांगलें थंय वचून 5 दिसांची रेत्री केल्या, तो बरो जाता म्हणून. आनी कोण पियोन्याक बली जाल्यात ते पियोने तांणी एक 15 दीस म्हणी सोडल्या शिवाय तांकां हांगा हाडिनाकात. हांगा एकच फावटी सोडल्या कितें जाता म्हणल्यार तुमकां दाखोवन दिता. ओ भाव पयलेंत कुडीन दसकत आयिल्ल्या दीस पियोन आयला, पूण दुसऱ्या दिसा जावन ताका पियोंक मेळूना. देखून दुसऱ्या दिसा सांजेर ताका कितें म्हणटात कांपोवंक सुरू जालें. कांपोवंक सुरू जालें तो सैर भयर जालो, विड्रॉवल सिंड्रम ताका सुरू जावन ताजे उपरांत ताका रेस्टलेस जालो, ताका रावंक नाका हांगा. तो बायलेक म्हणालो हांव धांवता म्हणून धांवलो आमच्या बेन्नान आनी जॉनान वचून ताका बायकार बसून फाटीं हाडलो. आनी कशें ताका हें केलें म्हळ्यार समजयलें, जाल्यार तो रेस्टलेस. मागीर सांजेर हांगा म्हजी शिकोवन सुरू जावच्या पयलें म्हाका आपयलें तें अशें फादर तो रावनाका म्हणटा फादर. गेलो हांव रुमाक येताना वो म्हणटा पळया हळे ही कीड येणे आयली येणे गेली येणे वचून येणे भायर आयली, येणे भायर येवन हळे येणे येवन हळे हांगा आसा म्हणलो. ताज्या आंगार सगळ्यो किडी धांवतल्यो. किडी धांवनातल्यो ताजे शिरो अस्कत जावन. आनी कोणाक गेल्याक म्हण हाल पांय हाड थंय तो सरली हांगा भितर गेली हांगा वयर आयली हांगा भायर आयली. खंय तुमकां हो नाटक दिसता. आज भाव भयणीनो असल्या परिस्थितींत कशें ताका देवाचें उतार समजता. बिरमत बायल भुरगीं ना तांकां. देखून हांव तुमकां दिवची सत्र आहे, ताका देव सगळ्यांक ताका किडी दिसताल्यो. तशें आमकां थोड्यांक सगळ्यांत आनी सगळ्यांक देव दिसता. थोडे धर्माचे आसात, नांव काडूंक नाका म्हाका. तांकां ते हें कांयनात कालें पियाव कांयनात. कित्याक पियोवान तूं कितें आसा म्हणून जाणात कितें तुमी हे हांव तूं उलोवचो कांयनात कित्याक कोण म्हूण तुमकां कळ्ळें. मात्र न्ही तांच्या हातांत केदाळ एक बारीक हें काय म्हणटात झाडू आसता, पुसून तेतात तांणी खंयच्या क्रिमीचेर फातरार पांय दवरतना खंय क्रिमीचेर पांय दवर मोरात जाल्यार. आज सगळ्यांक थोड्यांक आसात हर एका वस्तून देव दिसता. खंयच्या वस्तू देव न्ही भाव भयणीनो. खंयच्या वस्तूंक खंयच्या रसनेक देवाचो जागो दिनाका. आमच्या रसनाराक आमी वाचता रोमाकारां बरयल्या पत्रांत अवस्वर 1:23 रोमन्स चॅप्टर 1:23 तांणी अमर देवाची महिमा. आता देवाचे उतर इतल्यान तुमकां मेळ्ळ्या प्रती सुकोणी सतानाने आत्म्यान बापा पुता पवित्र आत्म्याक तुमी वळखल्यात वयतर सुकोणी ह्या फुडा अमर देवाची महिमा. अमर देवाची जो आसा तसो हांव म्हणल्या खऱ्या निजा देवाची महिमा विनाशी म्हळ्यार नाश जावन वेच्या मनशाच्या जावन दी
सुकण्याच्या मनसतीच्या आणि जीवदाळींच्या रुपण्याने बदलून आता घेतले. देवाचे नाव व्यर्थ काढचे म्हळ्यार अर्थ वो सूर्यांत देव, चंद्रमांत देव, नखेत्रांनी देव, रुखांत देव, फुलांत देव, फळांत देव, पात्रांत देव आणि काही दर्यांत देव आणि असं खऱ्यानी देवाची वळख नसताना देखून अनपावर ते असं तितले तांकां तितले देव करून घेतल्यात तांणी. पण तुका आनी म्हाका आमकां तशें जावन नजो. सुख कोणी देवाक दिवचो स्थान मान महिमा सुख कोणी खंयच्याच रसनेक तुमी दिवचो न्ही. देखून म्हज्या कंतारांत आसा न्ही, रसना रागतांनी सांडून रसनेची पुजा केले मेळटलो राब तांकां तिसरे पिळगे पर्यंत. बापायच्या त्या पातकांक शिक्षा लाभता भुरग्यांक केदीस तांकां लाभाशिना शांती ह्या संवसारांत. जाणा जा मनशा देवाक तुज्या सर्गांनी संवसाराचो तो राजा. ताचे शिवाय दुसरो ना देव तुका, ताचे भायर दुसऱ्या देवाक तो सोदे. देखून देवान आदामाक आनी एवेक रचल्या उपरांत तांकां एकच आज्ञा दिली, कितें? रुखांची फळां तुमी खावेत, पूण बागीच्या मोदें आसा त्या जिविताच्या रुखाचें फळ तुमी जिविताचो रूख कोण? तुका आनी म्हाका आमकां जीव आयला कोणात? जिविताचो रूख म्हळ्यार सर्वेस्पर, म्हळ्यार सर्वेस्पराचो जागो आपणावंक. ह्या सर्वेस्पराचो जागो आनी खंयच्या रसनेक दिवंक वचनाकात. लुसिफर म्हणल्यार आंजान कितें केलें? ताणें सर्वेस्पराचो रसनेक दिवना, खुद्द आपणावंक पळयलें वय मू. पूण मनशांनी कितें केलें? आतां आदावन एवेन कितें केलें? सर्वेस्पर दिवचो स्थान मान तांणी कोणाक दिलो? देतना तांकां नाडलें देंवसरान सरपार उपार. एवेन कोणाक दिलो? देंवसराक दिलो. एवेन नाडलें न्ही, सैतानान एवे रुपार आदावंक नाडलें. तेन्ना आदावन देवाक दिवचो स्थान मान कोणाक दिलो? देंवसराक दिलो. पळया न्ही. देखून हांगाय तुमी खऱ्यांनी जा देवाक वळखल्यात जाल्यार सगळ्या काळजान मना सक्तेन आत्म्यान जो आसा तसो हांव म्हणल्यार खऱ्यांनी जा देवाक आत्म्या रुपार, सता रुपार, उजवाडा रुपार, मोगा रुपार, कुरप्या रुपार, सक्ते रुपार, जन्म्या रुपार, पवित्रपणा रुपार, भाग्यनपणा रुपार, कलत्यापणा रुपार, सादेपणा रुपार, मात्र न्ही दयाळ्या रुपार. आमी हें सगळें करता हाजें तें पळयता. हें खंयचेंय तुमकां खंयच्या रसनेन तुमकां मेळचें ना पळोवंक या आपणावंक. खंयचीय रसना तुका दया दाखयता गी. जसो सगळीचो बाप दयाळ देवान रचयले खंयची रसना तितली दयाळ आसा गी. कसो देव मोगान बोरला तितलो मोग खंयच्या रसन्यांत आसा गी. मनशांत येता ना. देखून आज जेन्ना आमी देवाक दिवचो स्थान मान खंयच्या रसनेक दिता तर आमी देवाचें नांव व्यर्थ काडटा. मात्र न्ही, ताका आमी अपमान करता. आनी ताजो प्रतिफळ कितें जातालो आमी आयकलां. निर्गमनाच्या बुकांत अवस्वर 20 आनी वळ 2 तावन मुखार आयका. निर्गमनाचो बूक अवस्वर 20 आनी वळ 2 तावन. हांव सर्वेस्पर, हांव तो सर्वेस्पर, तुजो देव, तुका इजिप्तांतलो गुलामपणाच्या घरांतलो. पळय न्ही, अशें तुमी खऱ्यांनी जा देवा वळखून ताका दिवचो स्थान मान महिमा वैभव तुमी दितात जाल्यार चड ताच्या गुलामपणांत तो तुका भायर काडटा. आज जायतो लोक गुलामपणांत आसा वय मू. ह्या रसनेक आराधन करचो लोक कितें जावन आसा? गुलामपणांत आसा. त्या वस्तूसो, त्या रसनेसो, त्या मनजतीसो, त्या जीवदाळेसो, त्या जाग्यासो, त्या पुणशातासो, ह्या सेवकासो, ह्या आनी कोणासो तो गुलाम जाला. कित्याक समजना? आज तूं सुर्याक तकली बागयता जाल्यार तूं कोण? सुर्याचो गुलाम. तूं एका सांताक तकली बागयता जाल्यार तूं कोण? त्या सांताचो गुलाम. तूं खंयच्या एका सेवकाक तकली बागयता जाल्यार तूं कोण? त्या सेवकाचो गुलाम. तें आसा सुटका. जेन्ना आमी सोम्या बापा पुता पवित्र आत्म्या सोम एकवटता त्या दाळा मात्र आमी म्हणयत आमी सुटका जोडल्या. देखून सो इंडोनेशियांत थोड्या 2-3 म्हयन्या पयलें तो ह्या जाग विगार त्या इगर्जेंत आयले 10 जाण ड्रगिस्ट ड्रग खान येवन ते ऑलरेडी कितें आसलें ड्रग्स खान येवन ते तूं आमालार आसले फाटल्यान येवन ताका एकल्यान हांगा सुरी घाली आनी आमचे मुखार तकली बागय धंपरा पड म्हणून ताणें ह्या जाकान सांगलें की तर हांवें तकली बागोवची म्हज्या सरस्परा मुखार मात्र म्हणालो तो. कित्याक तें आशिल्लो तुमी जायत्यो स्त्रियो आशिल्ल्यो ताणें सांगतना दोडलां सांगतना हांवें तकली बागोवची म्हज्या सरस्परा मुखार मात्र म्हणून तो सिद्ध रावलो. पूण आनी सगळ्यांनी मेळून ताका सुरी घालून रक्ताचे वाळ केले जिशी मारलो.
पूण त्या परिस्थितींत ती ताणें कोणाक साक्ष दिली सरस्पराक. देवाचें नांव व्यर्थ काडचें म्हळ्यार आमी कॉम्प्रोमायज करचेंच न्ही. सत कळीत जाल्या उपरांत हाका भिवन ताका भिवन हांकां भिवन तांकां भिवन कॉम्प्रोमायज जावचें न्ही. कोणाय मुखार कॉम्प्रोमायज जावचें न्ही. केदो व्हडलो तो आसूं. तेजो पयलो आतां म्हाका जेजू कॉम्प्रोमायज जालो की सांगा. जुआंव संवंजेला वस्वर 18 वळ 30 आनी 7 30 आनी 8 पिलातान ताका सवाल करतना तुका सोडची तुका शिक्षा दिवची पदवी म्हाका आसा म्हणल्यार जेजू कितें करता ऐका. जेजून जाप दिली मुझे राज ह्या संवसाराचे न्ही. मुझे राज ह्या संवसाराचे न्ही. मुझे राज संवसाराचे जाल्ले जाल्यार जो देवांच्या हातान हांव पडनाशें. मुझे पाटला उदार झुजते असले पूण मुझे राज हांगाचे न्ही. मुझे राज हांगाचे न्ही. वास मुखार. तशें जाल्यार तूं एक राय गी म्हणून पिलात विचारतना जेजू कितें म्हणालो. जेजून जाप दिली हांव राय म्हूण तुवेंच म्हणलें. तूं राय जावन बसलाय तुवें चिंतलें हांव राय जू देवाचो राय तुजो कॉम्पिटंट काल म्हणटात ओपोनंट कॉम्पिटिटर म्हूण चिंतलें. पूण हांव राय म्हूण तुवें म्हणटाय तूं म्हणटाय सताक रुसवात दिवचें. पळय न्ही जेजून कॉम्प्रोमायज केलें गी. सत म्हळ्यार कोण बाप. सताक म्हळ्यार बापाक रुजवात दिवचें म्हजें काम. ह्या पासोत हांव जल्माल्लो. ह्या सताक रुजवात दिवचे खातीर हांव जल्माल्लो. ह्या पासोत हांव संवसाराक आयला. ह्या खातीर सत कितें म्हणलें कळीत करचे खातीर हांव संवसाराक आयला. सत मानून घेवंक तयार आसा तो प्रति एकलो म्हजो ताळो आयकता. भियोंक ना भाव भयणी. जेजू कॉम्प्रोमायज जावंक ना. देखून तो हें सत तुका आनी म्हाका आमकां गुंडायन कळीत जालां. देखून आयच्या पयल्या वसपांत आमी आयकता कोरिंथकारां बरयल्लें 2 पत्र वसवर 5 आनी 14 तावन 21 पर्यंत. 2 Corinthians chapter 5 verses 14 to 21. क्रिस्ताच्या मोगान आमकां आरोन धरल्यान. देखून हें पळया न्ही गे. आज आमी हांगा येता जाल्यार कित्याक येता. एक कितें एक रूल पाळूंक गी एक कायदो पाळूंक येता गी. कोणें तुका आनी म्हाका आमकां आरोन धरला. क्रिस्ताचो मोग तो कसो तो आटापसो विसरोंक कोणाक जाय तो मोहित मिरनातलो लोक. क्रिस्ताचो कावनेन तावन कुर्सार पर्यान मोग तावने केल्लो मोगाचो संस्कार ताणें मोगान आमकां दिल्लो. क्रिस्ताचो मोग. आज त्या मोगाचो अनुभव तुका म्हाका आमकां जाला. देखून क्रिस्ताच्या मोगान आमकां कितें केलां. आमकां आरोन धरला पोटलोन धरला. त्या देखून आमी त्या मोगान धांवन येता ताच्या पांयां तळा बसूंक ताका आयकूंक ताका वळखूंक ताका जाणा जावन आमची सेवा दिवंक स्तुती करूंक आनी ताजो आदार आशिर्वाद करपा जोडूंक. क्रिस्ताच्या मोगान तुका आनी म्हाका आमकां एकवटान दवरला. न्ही खंयच्या सभेन न्ही खंयच्या धर्मान न्ही खंयच्या सेवाकान. सेवाका खातीर आमी येना हांगा. ह्या धर्म पाळूंक हांगासर आमी येना. जेच्या मोगान तुका न्ही म्हाका आमकां ताणें एकवटायला मात न्ही आरोन धरला. सोमेस्त मनशा पासोत एकलो मेला जाल्यार सगळा मेल्यांत म्हूण जालें. कोणें मोरात जे आसलें हांवें आनी तुवें आमी मोरात जे आसलें आमच्या पथका वरी वय मू कुडीचें मरण न्ही पथकांचें मरण. Romans chapter 3 verse 23. Romans 6:23 सॉरी Romans chapter 6 verse 23. तो मेला आमचें हें मरण सुकोवच्या खातीर खंयचें मरण ऐका. पातकाची मजुरी मरण. पातका वरवीं तुका आनी म्हाका आमकां बळें मेळा जाल्ल्यान दुसरें मरण शाश्वीत मरण ससनाचें मरण हेमकोंडाचें तें आमकां ताणें सुकयलां. तो मेला म्हळ्यार अर्थ वो आमकां त्या मरणांत सुटका दिवंक. देखून जेजू तुज्या खातीर म्हज्या खातीर आमचें मेला जाल्यार भाव भयणी न्हू ताणें आज आमकां सोडयलां. देखून आमी उतार कितें सांगता आमी सक्कडी मेल्या जियेतेल्यांनी ह्या फुडा आपणा खातीर जियोवचें न्ही. देखून हांवें सांगलें आतां आमी न्ही आमच्या स्वार्थान आमी जियेता जाल्यार वडोल न्ही आमी कितें करना सोपूत घाल गी फरमान कर गी बसोवन गी कितें म्हणटा कंडिशन घाल गी मेळ्ळ्यार दिल्यार तशें सबार जाणांक कंडिशन घालना येयली म्हाका मेळ्ळात जाल्यार म्हणून ताका मेळोंक ना आनी एका जाग्यार मेळ्ळात जाल्यार थोड्यान हांगा आनी तशें विनवणेच्या मागण्या वेळार हें म्हणलें आसा सकट जाग्यांनी वचून म्हाका हांगा मेळ्ळें म्हणून हांगा मेळ्ळें काय मेळ्ळो कोण
हें गरजेचें. हेर जाग्यांनी तूं गेल्लोय गेल्लें कितें जाय म्हणून भलायकी जाय म्हणून विजा जाय म्हणून सैरीक जाय म्हणून भुरग्याचें देणें जाय म्हणून आनी कालें वय मरीन तशें वय मू. पूण हांगासर तुका निजाकी मेळ्ळें कितें मेळ्ळो कोण मेळ्ळें म्हाका मेळ्ळें म्हाका मेळ्ळें म्हाका दान दिलें ताणें दिलें समाधान मेळ्ळें म्हाका मेळ्ळें म्हाका मेळ्ळें म्हाका दान दिलें ताणें दिलें. देखून तुका जेजू मेळ्ळा तर हांगासर आमी येता ताका मेळोंक ताका आयकोंक ताका पळोवंक ताका वळखोंक ताचे समोर रावोंक. देखून ह्या फुडां देखून सांपावल कितें म्हणटा कोरिंतकारांक ह्या फुडां जियेतेल्यांनी ह्या फुडां आपणा खातीर जियोवचें न्हय. जेजू वळखल्या उपरांत सांपावल कोणा खातीर जियेलो. रोमन्स चॅप्टर 14:8 ऐका. रोमाकारां बरयल्ल्या पत्रां 14:8 जेजूची खरी वळख जाल्ल्या उपरांत वो पावल कोणा खातीर जियेलो आनी कित्याक जियेलो ऐका. आमी जियेतांव जाल्यार कितें म्हणटा तो आमी जियेतांव जाल्यार ते सोम्या खातीर आमी मरतांव जाल्यार ते सोम्या खातीर तशें आसता जियेल्यारी मेल्यारी आमी सोम्याचींच. पळया न्ही ताणें बरयलां मात्रेन तो बरयलें तो जीवन आसा. हांव जियेतां म्हज्या सोम्या खातीर हांव जियेल्यारी मेल्यारी हांव म्हज्या सोम्याचो आसतो. तें गेलात घरां बरोवन सांगता न्ही ह्या वस्तू 2:20 जियेता तो हांव न्ही कोण जियेता म्हजें तें ऐका. क्रिस्त सवे म्हाका कुरसयला म्हजी पातकां ताणें पुराय कुरसायल्यांत क्रिस्त सवे म्हाका कुरसायला देखून हांव आतां जियेता तो हांव न्ही बगार क्रिस्त म्हजे थंय जियेता. क्रिस्ताच्या मोगान म्हाका एकवट येयला म्हणल्याचो अर्थ वो आमी जियेता क्रिस्ता खातीर म्हणल्याचो अर्थ वो. आतां संवसारांत 7 जाणां जाल्ल्या उपरांत कितलो काळ आमकां जिवंक आसा आमी कोणा खातीर जियेचे सांगा. हे मतीन कंसया म्हजी सेवा म्हज्या जेजू खातीर. देखून हांवें म्हणटा न्ही जेजू खातीर गायता हांव जेजू खातीर गायता जेजू खातीर गायता हांव जेजू खातीर गायता म्हज्या जेजू खातीर गायता हांव जेजू खातीर गायता म्हज्या जेजू खातीर गायता. कुर्सी येता हांव गायता मात नाचता हांव जियेता हांव चलतां हांव वावर करता. देखून हो उद्देश तुजो आनी म्हजो आमचो. हें 7 जाणां जाल्ल्या उपरांत मेले कितें जियेतेल्यांनी ह्या फुडां आपणा खातीर जियोवचें न्हय बगार आपणा खातीर मेलो आनी उपरांत जिवंत जालो ताचे खातीर जियोवच्याक तो सोमेस्ता खातीर मेलो. आतां तो मेला जाल्यार तुजे खातीर मेला जाल्यार हांवें तुमकां सांगिल्लें जेन्ना 2009 इसवेंत हांव ते 10 दीस मागण्यांत आसलो म्हाका मेळिल्लो एकच संदेश हांव तुजे खातीर मेलां तूं म्हजे खातीर आनी त्या दीस जावन आज पर्यंत आनी मन श्वास पर्यंत हांव ताजे खातीर जियेता न्ही आनी कोणा खातीर न्ही कोणा खातीर. एकच संदेश म्हाका ताणें दिलो हांव तुजे खातीर मेलां तूं म्हजे खातीर आनी सांपावला भाशेन हांव सांगता न्ही तुमकां म्हजो वावर ताचे खातीर. देखून तुमी कन्नडांत एक हांवें एक कंतार केला न्ही ನನ್ನ ಜೀವ ಏಸಯ್ಯ ನನ್ನ ಬಾಳು ಏಸಯ್ಯ ನನ್ನ ಜೀವ ಏಸಯ್ಯ ನನ್ನ ಬಾಳು ಏಸಯ್ಯ ನನ್ನ ಪ್ರೀತಿ ಪ್ರೇಮ ನೀತಿ ಕ್ಷೇಮ ನೀನೇ ನನಗೆ ಏಸಯ್ಯ ನನ್ನ ಜೀವ ಏಸಯ್ಯ ನನ್ನ ಬಾಳು ಏಸಯ್ಯ ನನ್ನ ಜೀವ ಏಸಯ್ಯ ನನ್ನ ಬಾಳು ಏಸಯ್ಯ. ಕರುಣಾಮಯನೇ ಕರುಣೆ ತೋರಿಸು ಕೃಪಾಕರಣೆ ಕೃಪೆಯ ತುಂಬಿಸು ಕರುಣಾಮಯನೇ ಕರುಣೆ ತೋರಿಸು ಕೃಪಾಕರಣೆ ಕೃಪೆಯ ತುಂಬಿಸು ಶಾಂತಿದಾತ ಯೇಸು ನನ್ನ ಜೀವ ಬೆಳಗಿಸು ಶಾಂತಿದಾತ ಯೇಸು ನನ್ನ ಜೀವ ಬೆಳಗಿಸು ನನ್ನ ಧೈರ್ಯ ಏಸಯ್ಯ ನನ್ನ ಸ್ಥೈರ್ಯ ಏಸಯ್ಯ ನನ್ನ ಧೈರ್ಯ ಏಸಯ್ಯ ನನ್ನ ಸ್ಥೈರ್ಯ ಏಸಯ್ಯ ನನ್ನ ಪ್ರಾಣ ಜ್ಞಾನ ಮಾನ ಯಾನ ನೀನೇ ನನಗೆ ಏಸ ನನ್ನ ಶ್ವಾಸ ಏಸಯ್ಯ ನನ್ನ ಚಿಂತೆ ಏಸಯ್ಯ ನನ್ನ ಶ್ವಾಸ ಏಸಯ್ಯ ನನ್ನ ಚಿಂತೆ ಏಸಯ್ಯ ನನ್ನ ಮಾರ್ಗ ಸ್ವರ್ಗ ನಿತ್ಯ ಜೀವ ನೀನೇ ನನಗೆ ಏಸಯ್ಯ. बेश्टेंचे शब्द येवनात म्हाका कन्नडा तितलेंय बरें येना जाल्यार पळया न्ही जे कितें अनुभव हांवें जोडला आपशेंत देव मतीन घालता.
म्हाका जेजू कोण देखून हांव जियेता जाल्यार म्हज्या जेजू खातीर, हांव मरता जाल्यार म्हज्या जेजू खातीर, हांव जियेल्यार मेल्यार हांव तसोच म्हणटा सांपावल. त्याच प्रमाणे ह्या फुडें आमी ताजे खातीर जियेचे. देखून ह्या फुडा रक्तमासाचे स्थितीगते प्रमाणे कोणाकच आमी मोल बांदिना. देखून मनशाक कुडींत पळोवन ओ ग्रेस्त मनीस, ओ व्हडलो मनीस, वो अधिकारी, वो पदवेदार, वो बिझनेसमॅन, ओ कोणाकच मोल बांदिनाकात. हांवें मोल बांदचें सोडलां सुमार 31 वर्सां. खंयच्याच मनशाक हांव मोल बांदिना. तो केदो व्हडलो आसूं, कितलो ग्रेस्त आसूं न्ही, बिझनेसमॅन आसूं, केदो व्हडलो पदवेदार अधिकारी जावन आसूं न्ही, सगळ्यांक तांकां तांची जबाबदारी आसा, सेवा करूंक आसा. जितली व्हडली पदवी तुका तितली चड सेवा तुजी जायची. जितली चड पदवी तुका आसा, जितलो चड अधिकार तुका आसा, तितली चड सेवा तुजी जायची लोकांक. आनी पयलें सरस्पराक, मागीर तुज्या अधीन दिल्ल्या ताच्या शेळ्यांक. ती एक बात. ताका तांचो वावर, म्हाका म्हजो वावर, आमकां आमचो वावर. देखून कितें म्हळें, मासा. देखून ह्या फुडा रक्तमासाचे स्थितीगते प्रमाणे, रक्तमासाच्या स्थितीगते प्रमाणे तो व्हडल्या जातीचो, वो कीळ जातीचो आसा समाजांत. ताची भास उत्तीम भास, आज तशें पळयतात. कोणायक तशें पळयनाकात. तो कीळ जातीचो आनी वो उंच जातीचो, आनी वो ग्रेस्त तो दुबळो, तो शिकला, वो शिकूंक ना. तो तिका बारीक कितें म्हणटा तो नांव हाडदिका, हाका नांवच ना, हाजें नांवच पट्टेर ना. ते कांय तुज्या म्हणजे आमच्या गमाना घेवचें न्ही. आनी एक काळार क्रिस्ताकच आमी हे दिश्टेन मोल बांदिल्ले आसा. मोल बांदिल्लें आसा न्ही गे, बांदूं नये. जुदासान जेजूक मोल बांदूं नये. कितलें मोल बांदिल्लें? 30 नाणी बांदूं नये. तेंच सांगता एका काळार ताणें मात्र न्ही, जुदासान मात्र न्ही, आनीय बांदिल्लें पावलान. स्तेपानाक ताणें मारूंक नये पात्रांनी. कोणा खातीर मारिल्लें? स्तेपान क्रिस्ता खातीर सुवार्थ प्रकट करतना ताणें मोल बांदिल्लें. एका काळार मनशाक आमी मोल बांदिल्लें. तरी आतां आमी तशें करिना. आतां कित्याक करिना? ऐका, कित्याक करिना? तशें म्हळ्यार कोण एकलो क्रिस्ता थंय जियेतात. आतां क्रिस्ता थंय जियेता, क्रिस्ताचे एकवट हांव जियेता. देखून ना व्हड ना ल्हान, ना ग्रेस्त, ना दुबळो, ना ग्रीक, ना आनी कोणी. क्रिस्ताचे एकवटांत असल्या वेळार मात्र हे सगळें मतभेदां, धर्मभेदां, भाशे भेदां, कर्मा भेदां पुराय वेता भाव भयणीनो. देखून कोलोसेकारां पयल्या पत्रांत हांवें जायते फावटी तुमकां सांगलां न्ही, आवस्व 3 वळी करा. ह्या नव्या जिवनांत, ह्या नव्या जिवनांत म्हणजे क्रिस्त एकवटलेल्या उपरांत, क्रिस्ताच्या एकवटांत तूं आयिल्ल्या उपरांत, ग्रेक आनी जुदेव, ग्रेक म्हणलो भेद ना, जुदेव म्हणलो भेद ना, सुन्नत केल्ले, सुन्नात जाल्या जावंक ना म्हणलो भेद ना, अनागरीक नागरीक म्हणलो भेद ना, सिथियान गुलाम आनी स्वतंत्र म्हणलो भेद ना. स्वतंत्र म्हणलो भेदच ना. कित्याक? क्रिस्त ससक्तांक, क्रिस्त ससक्कड. काल एक ल्हानसो व्हिडिओ हांवें पळयलो. तो राजपूत, तो राजपूत पास्टर, तो म्हणटा म्हजो बापूय राजपूत, म्हजो आजोय राजपूत, आनी हांवूय राजपूत, आनी जावं पुरो म्हजो धर्म हिंदू, म्हजी भास जावं पुरो राजस्थानी, पूण हांव क्रिस्ताचो, आनी तूं धर्म ना, भास ना, हांगा काय म्हणटात कांय कुळी ना, जात ना. हांव आतां पूत जावं पुरो संवसारी रितीर म्हज्या बापायचो, आनी म्हजो बापूय म्हज्या आजा आसो, पूण आतां हांव क्रिस्ताचो एकवटलां देखून हांव क्रिस्ताचो म्हणटा. तो एक राजपूत पास्टर. ना कसलोच भेद ना. क्रिस्ताच्या एकवटान तूं आसाय जाल्यार कसलोच भेद ना. हांवें एक पाद्र्याक म्हाका मेळूंक आयलो, पूण हांव नातलो तेस. म्हाका मंगळूरू कितें शॉपिंगा वचूंक आसलें. म्हाका तांणी फोन करून सांगलें येवन रावला राखतात. म्हाका सांगलें जायना, हांव येता सांजे सांज जातली. पूण वय ताका सड्ड म्हळ्यार 12:30 वरांचो मात राखूंक आसलें. नाजाल्यार मागीर राखल्यार तो खंय पळयता हांव नायिल्लो, थंयचे ताका जोर करतात की ताका मेळूंक गेले, थंय गेल्लो, कित्याक गेल्लो, तुका जेवंक दिना म्हणून. आदले फावटी तूं आयिल्ल्या वेळार हांगा जेवून गेल्ल्या वेळार इतलें पाड जालां, तुका रांदून दवरलें, तूं थंय जेवण आयलाय, तुका लज ना मजत नाही येना म्हणून. आले क्रिस्ताचो एकवटल्यार रेशन जाता गे. क्रिस्ताची सेवा करता ह्या जगात तशें हें करतना पळय थंयसर कळटा तुका आनी म्हाका. आमकां
कोणी भुकेला तर ताका उंडो दी खावंक दी कोणी विणगो आसा जाल्यार पांघरूंक दी जात कात पळयना कासा जाल्यार दी तुजें बरें पंतून दाखय कोणी तशें म्हळ्यार कोण एकलो क्रिस्ता थंय जियेता तर क्रिस्ता थंय जियेता जाल्यार तो एक नवी रचना. देखून तो हांवें आतां पळयलें पयलें थोड्यांच्या कारार म्हज्या गमना कालच आयलें थोड्यांच्या कारार पयलें हालेलुया आसलें काल प्रेज द लॉर्ड आसलें आनी काल थोडे दुसरें तांकां जाय जाल्यार बरें तांणी देवाच्या उतर गेल्लें पण आतां सडावत हांव पळयता ते पार्केन वयता पळयता समान दिसता वन इन क्रायस्ट सगळ्यांनी वन इन क्रायस्ट घाला. हांवें कोणाक सांगूं ना वन इन क्रायस्ट घाला म्हणून पूण कित्याक घाला तुमकां आतां कळ्ळां. कोणी जर तर क्रिस्ता थंय जियेता तर तो एक नवी रचना. आमी क्रिस्ताचे एकवट आतां सो आमी क्रिस्तांव न्ही आमी क्रिस्ताचे म्हूण कितले फावटी हांवें सांगलां. सांगूंक भियेनाकात क्रिस्तांव केल्लो क्रिस्ताचो जाला. हांव तुजो जाला जेजू हांव तुजो जाला जेजू हांव तुजो जाला जेजू म्हज्या काळजा हांव तुजो जाला जेजू हांव तुजो जाला जेजू हांव तुजो जाला. आतां खाली वन इन क्रायस्ट घाल्ल्यान आमी क्रिस्ताचे जायना पूण वय आमी निजाकी क्रिस्ताचे वय जाल्यार वन इन क्रायस्ट घाल्लें हेरांनी वासीचे आनी ताका कळाचे आमी क्रिस्ताचे म्हणून आमी क्रिस्ताचे एकवटांत आसा म्हणून तो दाखवाला आमी फांटे म्हणून तो एकलोच गोवळी आमी ताज्या अजनांतल्यो शेळयो म्हणून तो आमचो बाप आमी ताजी भुरगीं म्हणून तो आमचो रचनार आमी ताजी रचना म्हणून तो आमचो गुरू आमी ताजे शिस म्हणून त्या प्रमाणे आमी ताका मुखार दवरला न्ही आनी कोणायकी. सदां आमी देवाचें नांव व्यर्थ काडिना. ताका धाडलेल्याक सत मानतना आमी कोणाक सत मानता बापाक सत मानता. धाडलेल्याक आमी महिमा दितना कोणाक आमी महिमा दिता बापाक आमी महिमा दिता. धाडलेल्याक आमी आयकतना आमी कोणाक आयकता बापाक आयकता. कितले फुडें आमी आयकलां त्या मात्र म्हणयत आमी ताजें नांव व्यर्थ काडूंक ना बदलाक ताका दिवचो स्थान मान महिमा ताजी पदवी अधिकार आमी स्विकार केल्या म्हणून. मुखार आयका. पोरणे ते गेले आणि सगळे नवे जाला. हे सगळे देवाचे काम ताजें काम पवित्र आत्म्याचें काम. हांवें सांगलां न्ही पवित्र आत्मा आमकां कितें करता एकवटायता. देखून पवित्र आत्मा संवसारांत ताजें काम करना सगळें देवाचें काम. ताणेंच क्रिस्ता मरिफात आमकां आपणा थंय राजी केल्यांत आनी हेरांक राज्येक हाडचें मान्यारपण आमकां दिला. बळें न्ही आमकां राजी केल्यान मात्र न्ही देखून हांवें सांगलें आमची सेवा जाय जी हेरांक क्रिस्ताच्या एकवटान हाडची तसली सेवा. आतां जायतीं क्रिस्ताच्या एकवटान ना. तुज्या सेव्या मारिपात तुज्या क्रिस्ताच्या मोगान आमकां एकवट आयला म्हणून न्ही त्याच मोगान तांकांय एकवटायचें. देखून तुजी म्हजी आमची सेवा जाय जे कोण क्रिस्ताच्या एकवटान नात तांकां क्रिस्ताच्या एकवटान हाडूंक. क्रिस्ता थंय सगळो संवसार देवान आपणा लागीं राजी जायसो केला. मनशांची पातकां तांचे विरोध लेगीन आसता आपणा लागीं तांकां राजी केल्यान म्हणली बरी खबर परगडचे मणयारपण ताणें आमचे तबेन दिला. वय आमची पातकां कोणें बक्षिल्यांत जेजून बक्षिल्यांत वय मू आनी आमकां सुटका दिल्या वय मू ताणें राजी केल्यांत ताजे सय वय की न्ही आनी आमकां एक मणयारपण दिलां हेरांची पातकांय जेजू बक्षिता म्हूण तांकां दाखोवन बापा सवय तांकां राजी करूंक. तर आमी क्रिस्ताचे दूत आमचे मुखांत्र देव तुमकां उलो दिता. आमी क्रिस्ताचे दूत म्हळ्यार दूत कितें करता दूत संदेश हाडटा न्ही. कितली बोर कितली सोबीत पावलां ती संत हाडटल्या दूताची कोणाक जायत ती सोबाय. ताजे उपरांत येता शांती तो येता का तो बोरी कोबा हाडनेता. म्हाका बोरी कोबार हाडटले म्हळ्यार तेच खातीर तुका बरी कोबार मेळ्ळी तुका सुटका लाभली तुका तूं राज्य जालें मग क्रिस्तान तुका बापा सवय राज्य केला. हेरांक क्रिस्ताच्या नांवान बापा सवय राज्य करचें मनेरपण तुका म्हाका आमकां दिलां. देखून आमी क्रिस्ताचे दूत आमी क्रिस्ताचे दूत क्रिस्ताचे शिस क्रिस्ताचे पाटलावदार ह्याच कामा खातीर आमकां मिसलां. एक मतीन कंसया ह्या कामा खातीर आमकां ताणें क्रिस्ता मारिपात बापा सवय राजी केल्ल्या बरी हेरांक क्रिस्ता मारिपात बापा सवय तांणी राजी जायची आनी क्रिस्ताच्या मनेरपणांत तांणी भागीदार जायचे म्हणून. आनी देखून क्रिस्ताचे नांवी आमी तुमचे लागीं अशें विनंती करता देवा लागीं राजी जाया. पळया हर एकल्या कितलें सांगा पयलें सांगा म्हजे कडेन राजी जावचें तुजे कडेन राजी जावचें गरजेचें न्ही. पयलें पातकेची न्ही बदला बरी कोबा सत्माना सर्गींचे रास तुमचें जातलें म्हळ्यार
बापा लागीं राजी जाय. वेचीक पूत कितें म्हणालो, बाबा देवा विरोध आनी तुजे विरोध. देखून हांगा बॉक्सान असो हांवें बॉक्सांची शिकवण दिल्यार सांगचें. बॉक्सांनी म्हळ्यार पयलें बॉक्सांनी संबंध देवा कडेन तुटलो आमी कितें करचें आसा करीचें. आमचो संबंध तुटला पेल्या कडेन तो आमी परत जोडून घेवचें. हाका म्हणटा देवा लागीं राजी जाया. पातकाचे खत नाटलेल्याक देवान आमचे पासोत पातकाचे बलिदान केलो. अशें आमकां ताचे उद्देशी देवाचे नितीवंतपण जोडलेली परजा जायशी केली. निंगे आज आमी म्हणयत आमच्या पातकांनी बगसून क्रिस्तांत ताणें आमकां एकवटायला देखून आमी नवी रचना मात्र न्ही नितीवंतपण जोडलेली परजा. देखून येसु नीत येंस सत मात्र येंस क्रिस्तांत तुका म्हाका आमकां लाभलेलें तें जिवीत हेरांकी मेळाचें म्हणलें. हें बरें मन घेवन हेरांकी क्रिस्ताच्या एकवटांत हाडूंक तसो देव तुका म्हाका आमकां हर एकल्या कृपा दिवन दी म्हणून आमी मागया बापाचे पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नांवी आमेन. Tami kani papa punya wainachi Bhakti samarpitami kani mogachi Kani kasangi betetam jini amchi Svikar karam pavan kar betoni amchi Svikar kar pavan kar kani ki amchi Moga sorokta जाऊ तुका भेटोची सर्गीच्या देण्याने भरजेली आमची कृपा दे जेवच्या जिने मोगाची स्वीकार कर पावन कर काळजी आमची मोगा सोरुक्ता जाऊ तुका भेटोची सर्गीच्या देण्याने भरजेली आमची कृपा दे जीवच्या जिने मोगाची. म्हज्या भावानो आनी भयण्यानो म्हज्या आनी तुमचें बलिदान सरपदवेदार देव बापा मानता तसलें जावं म्हूण तुमी मागात. बलिदान आपल्या मानाक आनी महिमेक आमच्या नेकेच्या सर्गीच्या मोगळ्या बापा तुज्या पुता जेजू क्रिस्ताच्या रक्ताच्या वारवणे मारिपात आमची पातकां बगसून तुवें आमकां तुजे सवय एकवटायलां आनी राजी केलें. हेंस मनी अर्पण तुवें आमकां तुज्या पुता जेजूच्या नांवान जोड दिलें आसता हेरांनी राजी जावन तुज्या एकवटांत येवंक आमच्या ह्या सेवे मुखांतर तूं आमकां कृपा दी. हे मागणें करता त्याच तुज्या पुता जेजूचे नवी. सर्वेस्पो तुमचे सवे आसो आमची काळजो भारुया सर्वेस्पराक आमच्या देवाक दिन वसूया. सर्वेस्परा पवित्र बापा सर्पदुदारण सस्नाच्या देवा सर्व काळी आनी सर्वांत जेजू क्रिस्ताच्या मोगाच्या पुता वरवीं आमी तुका देन वासूंक फावो. हो खंय दोनी तिसो आनी आमच्या फायद्यासो त्या तुज्या अनंत शब्द वरवीं तुवें सगळें रचलाय. पातकांतले आमकां सोडोवच्याक आमचो तारो करून तुवें ताका पाठयलोय. पवित्र आत्म्यावरी ओंकार मरयेच्या उदारी ताणें कूड घेतल्यान तो मावने जालो. आमच्या खातीर कुर्सार आपले हात विस्तारून ताणें कश्ट मरान सोंसलें आनी मरणाचें जैत व्हरून पुना जिवंत पंतान उगडापें केलें. अशें ताणें तुजी कुशी पाडली आनी पवित्र परजा तुका झडून घेतली. देखून देवदूतान समज भक्तां सांगाती तुजे महिमेचें कीर्तन एका स्थळान आमी गायता. पवित्र दरबाराचो सर्वेस्पो सर्गांनी संवसार भरला तुज्या वैभवा पूण सर्गे तुका जय जय. सर्वेस्पराचे नावी येता ताका जय पूण सर्गे तुका जय जय. पूण सर्गे तुका जय जय.
बापा खरंच तू पवित्र तू सगळ्या पवित्रपणाची जर तुझ्या त्या पवित्रात म्या धाडून इंदेनी पवित्र कर म्हणून आम्ही मागता जाऊन दिदी आमकां आमच्या समेंच्या क्रिस्ताची कूड आणि रगत आपल्या कुशीन कश्ट मरान सोसूंक वेच्या आदी ताणें मुंडो घेतलो तुका दिन वाचून तो मोडलो तो आपल्या शेसांक दिलो आनी म्हळें हो तुमी समेस घेयात आनी खायात ही म्हजी कूड तुमच्या पसत समर्पणची तेच बरी जेवण जातच ताणें काल्स घेतले तुका नव्यान दिन वाचलो ती आपल्या शेसांक दिली आनी म्हळें तुमी समेस घेयात आनी आतल्यान पियात म्हणजे रक्ताची काल्स नव्यान ससणी कराराचें रगत पदकाचें बक्षांनी मेळच्या तुमच्या पसत आनी समेस मनशां पसत तें वारवतलें हें तुमी म्हजे उगडासा करात बवडतो सगट परगट Jesus जीवन झाला Jesus बापा ज्याच्या मरणा संताच्या पुनः जीवन पुनः समय भक्तीपणे उडास करता वो जीवित सोंडे सडवची कास तुका आमी समर्पिता तुझ्या मुखार येवं तुजी सेवा करूं तुवें आमकां फाव केलें देखून आमी तुका दिन वाचता जेजूची कुडान रगत सेवतले आमी समेस्तांक पवित्र रत्नावर एकठांय कर म्हणून आमी नम्रतान मागता सरस्प्राक्य प्रितुमेचे विस्तारलेले तुझे पवित्र सभेचो म्हणजे देव परजेसो तुझ्या पुता जेजू क्रिस्ताचो एकवटलेल्याचो आमचो एकवटून घट कर तेर कर त्याच एकवटांत आमी जय शंकर त्याच उजवाडांत आमी सला शंकर त्याच प्रिती मोगान सदांच आमी वाडा शंकर पुनः जीवन पुनः भरोसो धरून कोण मेल्यान त्या सर आमच्या भाव भयणीची तूं काकळूत कर तांकां तुज्या इश्ट खातीर मेल्ल्या समेस्तांक तुजें ते पर जळीत मुखामळ पळोवंक तूं फावो कर आमा समेस्तांची दया कर म्हणून आमी मागता अंको आमरे देवाची मे सांगाती बगेन धर्मदूतान आनी सर्व काळी तुका मानवल्यान तर सगळ्या भक्तां बराबर ससनाच्या सुखान तूं आमकां वांटो दी तांच्या सांगता तुजी महिमा गावंक तूं आमकां फावो कर जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं त्या जेजू वरवीं त्या जेजू सांगता त्या जेजू तय पवित्र आत्म्याच्या एकपणान सर पद वेदार भापा सर्वंदन आनी वैभव तुका ससनाच्या ससना आमच्या सुम्या सोडूंदरच्या आज्ञा म्हणून धरून ताणें शिकयलेलें तें प्रार्थनात आमी धैर्य घेवन म्हणया आमच्या बापा सर्गीच्या तुजें नांव पवित्र जावं तुजें राज आमकां येवं तुजी कुशी सर्गात जाता तशी संवसारांत जावं आमचो दिसपडटो ग्रास आज आमकां दी आनी आमचे सुकलेल्या बक्षिता तशेंच आमची पातकां बगस आनी आमकां तूं ताळणेन पडोवंक दिवं नाका पूण वायटांतले तूं आमकां निवा सरस्परा सर वायटांतले विघ्नांतले अनवरांतले अवघडांतले सैतांच्या पासांतले दुस्माच्या हातांतले नातार मोरणांतले सह तेच्या कोडेपणांतले वडण्यांतले ताळण्यांतले पातकांतले संवसारीक रेस्क्याच्या आशांतले मारे कारकासे पिडेशिड्यांतले सर तेच्या काळोखाच्या सक्त्यांतले तशेंच सर रितीच्या आपयांतले सदांच तुमकां निवार दयाकोन जिवितांत सवस काय दादोस काय संपूर्ण काय सुस्नी काय कुशल काय तशेंच लानवी काय तुमकां दी सर्गींचे भाग आनी आमच्या सोडून जेजू क्रिस्ताचे येणे बरोबर शानात रेखतल्यांक आमकां तुज्या उदार काकोलतें सर पातकांतले तूं सुटे आनी सर आकांतांतले सदांच तुमकां वाटाय सुमी जेजू क्रिस्ता तुवें तुज्या धर्मदूता म्हळें तुमकां शांती दवरता म्हजी शांती हांव तुमकां दिता आमच्या पातकांचेर न्ही पूण तुजे पवित्र सभेच्या भावार्थाचेर आनी आमच्या भावार्थाचेर तुजी दिश्ट घाल तुजे कुशे परमान तिका आनी आमकां शांती दिन एक वडान सांबाळ तुजे तेराच वर्सां चलयता ससनाच्या ससनाक सुम्याची शांती सदां काल तुमचे समे आसो एकामेका शांती दिया शांती तुमकां देवाची शेळये संवसाराचे पाप काडटले आमची काकूट कर देवाची शेळये संवसाराचे पाप काडटले आमची काकूट कर देवाची शेळये संवसाराचे पाप काडटले आमकां शांती सुम्या जेजू क्रिस्ता तुजी कुडान रगत आमी सेवंक येता ती आमच्या जट्ट्यांनी कॅस थाडीन जावं पूण तुज्या काकुलतेन आमच्या आत्म्यांक तशेंच कुडींक बलेकेन वकातेन जावं पण ह्या जेजू देवाची ती शेळी संवसाराचे आनी आमा सर्वांचें पाप काडटा ती ह्या शेळयेच्या जेवणाक आपयलेली आमी सर्व सुभागी सुम्या देव मित्रचे म्हाका पावना पूण जगा ससण म्हाका भलायकी मेळटली क्रिस्ताची कूड आनी रगत आमकां आमच्या ससण्याच्या जिविताक सांबाळू आमेन सोम्या सोमेची येतेल्याक देव दिता शांती सोम्याक नावरतेल्याक मेळटा सदांच कृपा ताची सोम्या सोमेची येतेल्याक देव दिता शांती सोम्याक नावरतेल्याक मेळटा सदांच कृपा ताची देवाक तुमी लागीं सरा कृपा ताची जोडा ताच्या नांवां गितां गाया संतोष तुमी पावा देवा तुमी लागीं सरा कृपा ताची जोडा ताच्या नांवां गितां गाया संतोष तुमी पावा सोम्या
सोवे जियेतेल्या देव दिता शांती सौम्याक नांवर तेल्याक मेळटा सदांच कृपा ताची सौम्या सोवे जियेतेल्या देव दिता शांती सौम्याक नांवर तेल्याक मेळटा सदांच कृपा ताची जेसू तुम्ही स्वीकार करा मोगताचो करा उतारताचे तुम्ही पाळा पटलावताचो करा जेसू तुम्ही स्वीकार करा मोगताचो करा उतारताचे तुम्ही पाळा पटलावताचो करा सौम्या सोवे जियेतेल्या देव दिता शांती सौम्याक नांवर तेल्याक मेळटा सदांच कृपा ताची सौम्या सोवे जियेतेल्या देव दिता शांती सौम्याक नांवर तेल्याक मेळटा सदांच कृपा ताची सौम्या सोवे जियेतेल्या देव दिता शांती सौम्याक नांवर तेल्याक मेळटा सदांच कृपा ताची प्रार्थोया बापा तुझ्या पुत्र जेजू क्रिस्ता मुखांतर या नव्या जिवनान तुवें आमकां हाण दवरलाय देवा न्हू तुका वळखल्या तुज्या भुरग्यांक सांगता वो एकवट वो मोग मात न्ही बरें आदरचें तें बरें मन आनी कृपा तुवें आमकां जोन दिलें आसता इसूर बामचें तें असले वाडे आनी सडे आनी की सडीत मापान तुज्या सेवेंत आमची सेवा दिवंक तूं आमकां कृपा दी हे मागणी आमी करता त्याच तुज्या पुता जेजूचे नवे सर्वेस्पो तुमचे सवे आसो तुमचे सवे आसो सरपद वेदा देव बाप पूत आनी पवित्र आत्मा आमचेर सर्वांचेर आमी सेवकाच्या त्या जेवणाचेर जेवण तयार केल्या भाव भयण्यांचेर सेवा दितल्या सर सेवकांचेर हांगासर येवन जेजूक वळखून क्रिस्ताची म्हणून क्रिस्ताचे एकवटांत असल्या सर आमच्या भाव भयण्यांचेर देव आपलो आशिर्वाद घालो वचून यात क्रिस्ताच्या शांती समाधान तुमकां धाडटा देवाचे व्हड उपकार